तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोर्सान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशे नागे बाण वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवलो आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण गोरशा गालार पिकल्यात हांसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हांसो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांदून आयलो पावस आंगणान पडली फुलांची रास आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोर्सान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्याक पिशे नागे बाण
check. Test, check 1, 2. Testing, check 1, 2. Hey, hey, hey. केन्ना फुलां पोरमोळ जावन मुळपाकोळ्यान उबन गो तुज्या केसाराशी अगन गुबायड्यान लिपोन गो केन्ना फुलां पोरमोळ जावन मुळपाकोळ्यान उबन गो तुज्या केसाराशी अगन गुबायड्यान लिपोन गो केन्ना केन्ना पायजणाके वाटेक राखून रावन गो म्हाका सांडून वोसानाका म्हाका सांडून वोसानाका हांव पांयांक पडन गो Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do you, but do you, but do you want to come on? I'll scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear.
Y si esa mujer fuera para mí, perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 que está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Tú eres la máquina de baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire. Algo como Argentina, tú me traes los Buenos Aires. Está poderosa, media escandalosa. Habrá muchas mujeres, pero tú eres otra cosa. Si fuera un delito eso de que estás hermosa, te arresto en mi cama y te pongo las esposas. Tienes el toque, toque, toque. Miren el material, edición especial. Tienes el toque, toque, toque. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 que está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te True fuiste Pits. de nivel. True Pits. Dura, Tajual. mira cómo brilla tu Entrance, piel. Está entrance. dura, dímelo, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Me gusta cómo mueves de ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejen esa curva le doy pam, pam. ¿Cuál es tu receta? No sé, está pa' comerte bien. Me gusta cómo mueves de ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejen esa curva le doy pam, pam. Belleza retumba, la otra pa' la tumba. 1, 2 y 3, vamos a darle la envidia que se calle. Saludo a todas las nenas que paralizan la calle. Como tú te llamas, de dónde tú eres, dame el número para entrar contigo en detalle. Y tienes el toque, toque, toque. Pareces una estrella formando el alboroto. Lagi है मोगा तू lagi है तुझो कैस मुझे कोंडा खेलता हा परिया लागी तू लागी मोगा तू लागी तुझो श्वास मुझे नका लगता परिया पक्षीगेरेच्या सौजगेल्या कुटुंबाच्या या गडच्या सुबीत परिसरांत आमी सगळे हांगासर हजर आसा. पयल्यान पयलें वेळार येवन पावल्या सिरेनो मानाचो प्रणाम पडयता. बरी सांज नव्या वर्साची सुभाशीय तुमकां सगळ्यांक पाठयता. ते पदराप मुखार बसल्यात खुशी जाली तेगी याजाक बाबा पळोवन. फादर तुमकां बरो येवकार बरो स्वागत. सिरेनो आमी ओडोलतना आमचे नवे सिऱ्यांक राखून आसल्या आनी अशें नवी सिरियन पावल्यान आनी आमच्या पक्षीगिरीच्या सौजा गेल्या कुटुंबाचो जावंचो जावई स्टिफन ताच्या सर्व कुटुंबादारांक घेवन आमचे मदगात येवच्याक आयतो आसा. देखून आमी सोमेस्ता ही गडी उबे रावया आनी फाटी पळया. बसले रंगा मुखार पळय फाटी घोवंक कश्ट मारता. देखून फाटी पळया. नवे सैरी आमच्या मदगात येवच्याक आतुरेन राखून आसात. आनी आमच्या पक्षीगिरीच्या सौजा गेल्या कुटुंबा संभ्रमाची येजमान येजमानी मानेस रॉबर्ट आनी मानेस फ्लेवी डिसोजा तांच्या ती पानपुर्दा घेवन तांच्या जाव्याक तशेंच तांच्या जावंच्या ये आनी येणीक नव्या सैऱ्यांक बरो येवकार बरो स्वागत पाठोवच्याक आयते. रॉबर्टा फ्लेवी बाय पानपुर्दाक घेवन मुखार वचा. थंयसर आमच्या होरेताची आवय बापाय मानेस विन्सेंट आनी मानेस फेल्सी बाय पानपुर्दाक पळय तुमी हातान स्विकार करा. इल्ले फोटोग्राफराक इल्ले पोज दियात. मुखार म्हणल्यार सोबीत हांसोय आसून दित. दियात पानपुर्दाक दियात रॉबर्टा फ्लेवी बाय आनी मानेस विन्सेंट आनी फेल्सी बाय पळय पानपुर्द हातीक घाण घेवन तुमच्या कुटुंबादारांक इल्ले पाटीन दाखयात. आमकां स्वागत केलें आनी कुटुंबाची म्हणा पावलें पावलें म्हणा. पावलें पावलें म्हणटा ते आनी तेंच पानपुर्दाक पाटीन दियात. रॉबर्टा फ्लेवी बाय तें इल्लें थंयसर दवरा देखीन आमी खाली हातान बरें करून येया.
कोणाक म्हणे दिया कोणी कुमो करा थंयसर अरुण सोबाय डेकोरेटर्स एक कुमो करचे पानपुडो हातान काडून घेवचे आनी आतां तुमच्या जाव्यांक आनी तुमच्या नव्या सैऱ्यांक आमचे मदगात आपोवन हाडचे आनी आमी सोमेस्त आपल्या होकल बायची कुटुंबाची आमची नवी सिरी लागीं लागीं येताना तालयो नाकात जायत गे मुखामणा सोबीत तासो आसूंक जायत घ्या सोबीत तासो घेवन इल्ले हाय हॅलो म्हणया आमच्या नव्या सैऱ्यांक बरो येवकार बरो स्वागत आमी पाठवया रॉबर्ट आम फ्लेवी बाय पळयात वडा गत्तर म्हणले बरी तांच्या जाव्याक आमचे मदगात आपोवन हाडटे आसात नव्या सैरांगेले पळोवया हातू बरेले हाय हॅलो म्हणया उजव्या कुशीली मुखली बसका तांकां स्वीकार करून तुमी आपोवन दिवचे नव्या सैऱ्यांक आमी मान दिता बरो येवकार बरो स्वागत पटयता आनी आतां आमी ताळयो दिया आमच्या नव्या सैऱ्यांक ताळयांचे शिवर आसावे बरो येवकार बरो स्वागत सगळे आमी बसुया आनी आतां कार्य सुरवात करच्याक म्हाका अवकाश कर दिवचो काळीज मोजें काळजाक तुज्या तेंकोयला उतराची मुदी घालून तुका मोजें केला जिवीत मोजें मोगान तुवें नेटोयला आठव्याच रोंगांनी तुवें जिवीत हें रंगोयला आयज तां दोगांय सांगाता चलूंक एकामेकाक आमी वास दिल्या फुडलें जिवीत सांगातान सारूंक साक्रामेंतान आमी एक जाल्या पावसाच्या वादळान आसरो दिवूंक येतलो संवसार सोरो पर्यंत तुका चिटकून रावतलो वयर सकल जाल्यार मोगान तुका वेंगेन दवरतलो वेंगेन दवरून तुजी दुकां मोगा पुसतलो येवन तुज्या हाताक दवरून सगलो संवसार सांगातान मोतलो जाणटी जातूच तुका कोपान दवरून ह्याच संगीतार मोगा हांव नाचतलो स्वप्नात येताय तू
दिसाचे ना जाताय मोगात उदयासाय तू स्वप्नात येताय तू मोहनात गेलताय दिसाचे ना जाताय मोगात उदयासाय Pasar muela pues Valerie Nagrek parang tu dari kita Emoja moga, emoja tira Tuja bagarata maka konina Emoja sanya, tuan jarupnya Tuja mengutram maka kalcena kalzantan tuzo Aumboga सिरेनो तुमची सुमेस्तांची परवणी घेऊन कार्य सुरुवात करूंक अशें येता आमच्या होकल बायसो मोगा सो डाडा रॉबर्टम यात तुम्ही सक्कर सिऱ्यांक सुद्धा आसून आसात कार्य सुरुवात करूंक घरचो येजमानीन दायकन हांगासर मुखार रावचें एक डिफॉर रॉबर्टम उयात आराम मारयात रॉल्विटा आणि स्टीफन हांचे लग्न कार्याचे कार्य आणि थोड्याच दिसांनी जानेवारीच्या 10 तारखेर सांजे लग्न सक्रामेंतान मातृमी सक्रामेंतान एक वतात आणि गणित होकाल नोरू जाऊन तांकां आमी पळयतल्या आणि आज तांच्या त्या जिविताक म्हणजे कुटुंबा जिविताक सुरुवात जावन दोन्ही कुटुंबाची सगळी आमी सांगात मेळ्ळ्या तांचो लग्न करार आणि काजाराचे पहिले हंत म्हणटा लग्न करार पण काजार लागीं असल्या निमती आज लग्न कराराचे कार्य मात न्ही एक फॅमिली गेट टुगेदर वा इश्टांचे एक सांगातपणाचो संभ्रम म्हणून येता आणि ह्या कार्याक जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक पयल्यान पयलें आमच्या सौजगेल्या कुटुंबा नांवान मानासो गनासो स्वागत सुस्वागत पाठयता म्हजी केदाळे सवय कार्य सुरू जावचे पयलें सगळे लागीं उलोवचें देखून आतां तुमचे लागीं उलयता सगळीं कशीं आसात सगळीं कशीं आसात मांडो माताले येतात कोणाची जाप येना थोड्यांची मात जाप येतात सगळीं कशीं आसात बरी आसात वा रे वा तुमची जाप ऐकून बारीक खुशी जाली आज आमी वोगेत्त बसून घेवना गंमत करूंक आयला कितें म्हणटात नवी सेरी आमची येस ऑर नो येस ह्या कुशीन आमची पुरा पक्षीगिरीची पुरा होक्कलबाईची कुटुंबाची कितें म्हणटात वोगेत बसूंक आयलें गंमत करूंक आयल्या गंमत करूंक आयल्या पळया हांगासर ह्या कुशीन बसलीं पुरा 1 2 म्हणटा तुमी 1 2 म्हणटा आमच्या आयच्या होकल न्हवऱ्याक जय म्हणचे जातकी कितें म्हणचे जय म्हणचे एवरीबॉडी कम ऑन ऑल टुगेदर 1 2 जय म्हणटाना कशें हात उबान म्हणजे जातकी एवरीबॉडी कम ऑन हियर वी गो 1 2 1 2 आ पळय ह्या कुशीन बसली मुखार बसली म्हणल्यार आवाज दिया 1 2 1 2 आ हांकां दोगांक धरलें इल्ले तुमी ओगेत्त पळोवन बसल्या पळय हांगाची बरोबर पळय कशें म्हणा पळय हात 1 2 आले हांगा इल्ले उण्यात आवाज उण्यात आदी पुरो शिरकाली पळय हां दिया परतून दिया 1 2 हां दॅट्स द स्पिरिट पळय हांगा बसून आसली पळय 1 2 हे नंतर नाले बारी चप्पाट जाले सगळ्यांनी बारी उणे आवाज हांगा तावन देत्या पळय सगळी कम ऑन एवरीबॉडी 1 2 हां आयला तो गॅरंटी गेम्स येता मुखार आतां तो 1 2 म्हणटा तो खुशी जाली आयकून एक सूर्या जिविताक बुल्लय म्हाका सोबीत हांसो दिवन गोडशे उतरांनी काळीज म्हजें बुलोवन पिशार घालय मोगान तुज्या आनी अशें दोगांयनी एकामेकाचे गूण पारखून दोगांयनी एकामेकाक समजून आनी आतां पळयात फुडें सरल्यांत आपलें स्वंत कुटाम रुता कडच्याक वडिलांच्या कबलातेन बेसावान दोगांयची सैरी घडली खंडीत कुटुंबादारांक मात्र पूण होखाल न्हवऱ्याक तांणी मोगाच्या इश्टागातेन ती आसली आनी अशें तांच्या मोगा इश्टागातेक आनी आतां थोड्याच दिसांनी एक बरो अर्थ सुरवात मेळच्यार आसा सिरेनो आमची मुखली होखाल न्हवरो स्टीफन आनी रॉल्विटा आज आयती आसात आमो समोर ह्या वेदीर येवच्याक तांचो लग्न करार संभ्रमच्याक पयल्यान पयलें म्हजो मोगासो उलो आमचो होरेत रॉल्विटाचो काळजाचो राय स्टीफन एक उबे रावतो
अरे वा एक पुढच्या सूट असं बरं केलं स्टाईल येस जिग्ग दिसता ना आमचं जाबाई जिग्ग दिसता की ना दिसता मग पळ्या एक सलाम मार पळ्या चकडे घे सलाम मार आम्ही पळ्या हो सलाम असे हाय फाय देऊन बाई सरला इले सलाम हात तू बरं रे बरें का ना सगळे आम्ही हाय म्हणे आमच्या जाव्याक म्हणे आयला हाय म्हण्या बरें कन म्हण्या बरें कन हाय म्हण्या या पहिले आम्ही स्टीफनाक वेदीक स्वागत करूंक आसा पूण स्टीफन तू केल्लें काम दिता बुक कोतान कान घे तू कान घे अंगत राव देत घे अंगत राव या गोष्टीन आमची होकालबाईची मोगाची दाडा मम्मा मानेस रॉबर्ट आणि मानेस फ्लेवी बाई दोगांय उभे रावा काजा जावन कितली वर्सां जाली म्हळ्यार 28 वर्सां पळयात बरे जिग्ग दिसतात ते आमचे रॉबर्ट आनी फ्लेवी बाई वय मग लग्गी रावा पळय हाताक हात धरा पळया येस हां हाताक हात धरूंक मार सांगले बाई पोटलून बागीर किस बागीर येतात घ्या ते तुमचेर सोडले न्हय घ्या आनी आतां दोगांय पळया मुखार आसा हांगा यात तुमचे दू फाटल्यान राखून आसा तुमची दुवेची आशा हांगासर आपूण अर्चन दुवेचे दाडा मम्मट येवंक जाय म्हणून देखो रॉबर्ट आम फ्लेवी बाई फुडें वेचें तुमच्या दुवेक सो हात धरून ताका मुखार आपूण हाडचें आनी हांगासर तुमच्या जावयाच्या हातान तुमचो दुवेचो हात तुमी दिवचो देखून स्टीफन आमी इले राखया आपणाच्या मोगाच्या दुवेक आनी आपणाक एक जावई मेळ्ळा म्हणून व्हडा संतोषान रॉबर्ट आम आनी फ्लेवी बाई दुवेचो हात घट्ट धरून आमचे समोर ती आपूण हाडटात सिरण आमी समेस्तां बसले कडेच जायत गे कोणी उबे रावचे नाका बसले कडेच कांयले फाटी घुवंक प्रयत्न करया आमच्या मुखल्या होखाल बायेक मोगाचो मानाचो स्वागत आमच्या मदगात आमी पाठोवंक घेवं We're making it hot, we're making it hot. Dinero, dinero, y no vamos a parar. We're making it hot, we're making it hot. Dinero, dinero, y no vamos a parar. We're making it hot, we're making it hot. Dinero, dinero, y no vamos a parar. We're making it hot, we're making it hot. Dinero, dinero, y no vamos a parar. That money, that money, that money, we get it. And if it's about billions, you know that we with it. And if it's that fire, you know that we did it. Yankee P, we don't rap it, we live it. Siempre somos los dueños del juego. Billones, billones, empezamos de cero. Esto no para, esto sigue, sigue. Dale, Yankee, dile, dile. Dinero, dinero, ese ha sido el enfoque. Querido en el mundo, llamado en los bloques. Yo creo en la higiene, los chavos pa'l bote. La banda del dinero me hizo un bichote. Pure pa' la calle, lo que tiro es puro. Toda la familia ya estamos seguros. Los tiempos duros no duran para siempre. Lo que dura para siempre son los duros. Girls in the club know the deal when we come around. They show us love 'cause they know how we put it down. Estamos en alta, nunca le vamos a bajar. Ten cuidado con el fuego, te va a quemar. We're making it hot, we're making it hot. Dinero, dinero, y no vamos a parar. संभ्रमाच्या मुखल्या होकाल नवऱ्याक आमी समेस्ताने स्वागत पटयलें आपणाच्या मोगाच्या दुवेचो हात घट्ट धरून नासून उडून म्हणले बरेच ताच्या मोगाची जळंदा तरा दाडा मम्मान आमचे समोर आपूण हाडलें आनी जावयाच्या हातीन दिलें जावयान दुवेसो म्हणजे ताच्या मोगाच्या राणयेचो हात धरले तसोय जोश वाडलो दोगांयनी डान्स केले एक फुटी गुंडे म्हळ्यार हो 2 फुटी गुणोवंक गेलो तिसरे फुटी गुणे रावयलें कित्याक म्हळ्यार तकली गुलाबी तुवें दुखली जाय रे आज आनी अशें दोगांय आमचे समोर वेदी सोबून आसा स्टीफन आनी रॉल्विटा दोगांय सोबीत दिसतात मो सोबीत दिसतात मो या अशें तांचो 6 वर्सांचो लवकी न्हवऱ्यान म्हाका आज पुरो रिवील केलें 6 वर्साच्या इश्टागात्यान ती आसली आनी आतां ताका बरो अर्थ दिला आनी हांगासर आमचे समोर ती सोबून आसात सर स्टीफनाच्या हातीं बुक्को आसा तुजें कशें जाय तशें सोडलें जायत घे द चॉयस इज ऑल योर्स तुज्या मोगाच्या रॉल्विटाक तुवें दिवन सो स्टीफनान होरेतान दिमेर पडोवन ताच्या मोगाच्या रॉल्विटाक तो बुक्को ताणें अर्पण केलो खंडीत ताचो मोग ताणें ताका उसारलो सो परत जमलेल्या समेस्तांनी स्टीफन रॉल्विटा तुमची जोडी सोबीत दिसता आसा सगळें बरें जावं दी तुमचो बांद सोबीत जावं शाबीत उरोम आमी सगळीं मागता पळय घट्ट ताळयो विसल क्लॅप्स आमच्या रॉल्विटाक तशेंच स्टीफनाक आमी समेस्तांनी पाठोवचें हांव फुडें आपोवंक आशें येता आमच्या रॉल्विटाची मोगाची दाडा मम्मा मानेस रॉबर्ट तशेंच मानेसीन फ्लेवी डिसोजा दयकन मुखार या ते पानपुडुदा घेवनच यात हे कुटाम पक्षीगेरे किन्निगोळी वाठारांत सगळ्यांक भोव परिचीत सगळ्यांक वळखीचें रॉबर्ट आम सदां फिरगस गवळी परिशद मस्त वर्सां वावर केलो तांकां अनुभव सदां 20 वर्सां आदी एक फुडें कार्यदर्शी जाल्ले गे आनी परत
तांकां तो अवकाश मेळ्ळा चुनायत जाल्यात कार्यदर्शी जावन तांणी तें सुकाण मुखेलपण हाती घेतलां तशेंच फ्लेवी बाई तशेंच LIC जावंक पुरो फिरगयचे चाटवडी जावंक पुरो मागीर पाक्षिकराचे एक फ्रेंड्स काले क्लब आसले गे तातूंत मस्त तिणें वावर केल्लो म्हणून हांवें आयकलां आनी ते गोंयांत पळयात हांगासर मुखेलपणांत आनी साबारांच्या गरजांक स्पंदन करचे व्यक्ती जशें कुटाम आनी आमचे समोर सोबते आसा रॉबर्टाम फ्लेवी बाई तुमकां आमी सगळें बरें जावं दी मागता तुमकांय परबी पाडयता तांकांय कायल्यो जबरदस्त ताळयो आमी दिवया आनी ह्या खोशयेन आमच्या होरेताची आबे बापाई मानेस विन्सेंट आनी मानेस फेल्सी डिसोजा दायका तुमी मुखार यात काजार जावन तांचे लागीं दिसान कितलीं वर्सां जालीं ती म्हणाली 30 आनी 2 32 म्हणाली आनी आमचो विन्सेंट दुबायंत उद्यम चलयता आनी हांगासर फेल्सीबाई गांवांत खंडीत फिरगतीच्या समाजाच्या ती बारी एक्टीव मनीस दोगांय यात मुखार यात नव्या सेरांगे दोळूस आमी पानपुरूत कसो मान आमी म्हत्वाच्या प्रवेशद्वारा पाटयलो बरो येवकार बरो स्वागत पाडयलो तो मान आमी परत दिता नव्या सेरांक पळय पानपुरूताक आपुडल्यार मात पुरो जायत गी हातान धरी जाय म्हणना देखून दायक रॉबर्टाम फ्लेवी बाई मुखार यात विन्स्याम फेल्सीबाई ते पानपुरूताक परत तुमी दोगी आमचे जावचे येचे मिशो मात साईज एकतलेक आसात एकल्याचे मात इल्ले दोवे आनी एकल्याचे इल्ले काळे बरे जिग्ग दिसतात देव बरें करो विन्स्याम फेल्सीबाई तुमी जाग्यार पाटी उबेचे फ्लेवी बाई रॉबर्टाम दायका तुमी हांगाच रावचे आनी आतां रॉबर्टाम उलयता पानपुरूत कसो मान सगळेंच तांक तुमकां पाठयता हो मायक आतां रॉबर्टामाच्या हातीन जावं मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक देव बरी सांज मागता आनी आयच्या ह्या आमच्या मोगाच्या दुवेच्या रॉलेटाच्या ह्या खरराच्या संभ्रमाच्या सुवाळ्याचेर आमी संतोशान भागीदार जाल्ल्या ह्या वेळा परत तुमकां बरो येवकार मागता आनी आमच्या हातांत आसा पाणपड उदक हांगासर आमच्या समोर आसात आमचे फिरगतशे विगार मानादीक बाप अनिल आल्फ्रेड सोस तशेंच आमचे वस्ती येजाक मानादीक बाप लिओ वेगस आनी आमच्या मोगाचे पाद्र्याब आसात फादर नॉयल पयसतावन ते आयल्यात तुमकां पयल्यान पयले आमचो स्वागत आमी पाठयता मोगाचो आनी मनाचो तशेंच आमच्या मदें सिस्टर आसात तशेंच वाड्याची गुरकार आसा मानेस चिंतीबाई तिणें मुखार येवचें आनीक आमी तुमच्या हातांत हस्तांतर करता हें पाणपड उदक समेस्तांक तुमी दिवचें तशेंच हांगासर हजर आसता तुमकां समेस्त आमच्या कुटुंबाच्या दब्बेन कोणाचेंच नांव काडिनासतना हर एकल्याक मोगाचो येवकार तुमकां मागता आमी वाड्याचे गुरकार चिंतीबाई तुमच्या मुखार समेस्तांक हो मान अर्पण कशें मोगाच्या ववळ्यानो रोल्वीटा आनी स्टीफन हांच्या लग्न कराराच्या संभ्रमाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक मोगान आनी मनान पाणपड उदक दिवन बरो हार्दिक स्वागत मागता वाड्याच्या गुरकारान उखलून धरला पाद्र्यापाला गिवेचे आनी पानपडूत कसो मान आमच्या याचक बापांक विगार बापांक पाठोवचें तुमकां समेस्तांक पानपडूदाक सो मान स्वागत सुस्वागत पाठयता संभ्रमाचे येजमानेक आमी देव बरें करूं म्हणया गे म्हणया आमी गे म्हणया घट्ट म्हणया देव बरें करूं म्हणटा दोनी कुटुंबाच्या वडिलांक देव बरें करूं आतां हें कार्य देवा नांवान सुरवात करया देवाचे हजरपण आमच्या होकाल न्हवऱ्याचेर ह्या कार्याचेर पुरोधांच्या रोसा कार्याचेर लग्न कार्याचेर मुखल्या तांच्या कुटुंबा जिविताचेर आमी आतां मागून घेवया वाड्याची गुरकान माणसेन सिंथियाबाई परत फुडें येतली मागण्याक सुरवात दिवच्याक आमचे फिरगस विगार बाप आनी हेर गियासाक सांगात दितले आमी समेस्तां वांटो घेवया टॉल्बेटा पसोत स्टीफन पसोत आमची मागणी आतां सर्गीच्या बापा हुजीर आमी भेटोवया कोणा मागण्याची जबाब दिल्ल्या गुरकान इशारो करून आपयते आसा दायकान तुमी येवचें आतां सुरवेर सियात आमी सगळीं उबी रावया सुम्यात मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो पर्वता प्रासून सागरा प्रास्कून सुम्यात मोग तुजो संतोष पावत प्यामोद
चिंतून मग सोम्यास तुझ्या सोम्यास मग तो बांगरा प्रासवरतो ससनाक बाळसत असलो सोम्यात मग तुझो आमच्यान वर्णंक नजो पर्वता प्रासवून सागरा प्रासगण सोम्यात मग तुझो बगेन कसचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी काबार हाडली नमान मुरे गुटपेन बरले सम तुझे संगता श्रेम भितर तू सदैव सदीम पॉल जाकुशी चेंजीस आपले सोम्याचे साकर नमान मुरे गुटपेन बरले सम तुझे संगता श्रेम भितर तू सदैव सदीम पॉल जाकुशी चेंजीस आणि देवाचो पूत मनीस जालो नमान मुरे गुटपेन बरले सुम तुझे संगता श्रेम भितर तू सदैव सदीम पॉल जाकुशी चेंजीस बगे उंटी देवाचे मयाम पसो विनती कर प्रार्थया येसुम्या बडव्यान बरी काबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी कुरसरवी जिवणपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक दल बडव्या म्हज्या रकण्या सर्गीन दायन म्हाका दिल्या तबेन म्हजी मोतूस वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर संद्यांचो आमी उगडास करया तांकां सस्नाचो विशय मागया आमच्या आपा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं नमान मुरे गुटपेन बरले सुम तुझे संगता श्रेम भितर तू सदैव सदीम पॉल जाकुशी चेंजीस महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सस्नसो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ती विशय घेवन दीत आमेन आतां आमी देवाचें उत्तर आयकवया कोलासेकारांक बरयल्लें पत्र देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कानवाळायेचे दयाळायेचे दिनपणाचे आनी मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्या बरी जावं पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग मोग हे शेगुण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता देवाचें उतर हें मुगाच्या भाऊ भयणीनो एक घडी बरोबर बसया आणि देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया आज सांपाळून बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी आयकले मोग जावन आसा हर एक मोग मोसोर करिना रागार जायना राग असल्यार तो सोसून व्हरता आनी सोंसणिकाय जावन आसा मोगाचो एक विधान
देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आनी जो कोण ताचेर पात येता ताची जडती जायना बगार ताचे सल्वसांव जाता. हे सांजू हांव ताच्या वांजेलांत आमकां हो वाक्य तो आमकां दिता. पोरस क्रिसमस आचरण आमी केलें आनी देव असलो मनीस जालो कशें मोगा वरवीं मात्र. देवान संवसाराचो इतलो वर्तो मोग केलो आनी त्या खातीर त्या मोगान देव असल्याक मनीस केलो आनी मनीस न्हय व्हडलो मनीस जावन रायाचो पूत जावन बगार एक कालतो मनीस जावन एक ल्हानसो मनीस जावन एक अस्कत बाळशें जावन आमचे मदें तो आयलो आनी देव आमचे सांगता इम्मानुएल. हे फेस्त आमी केल्लें आसता. आज आमची बहीण रॉल्विटा आनी स्टीवन काजराच्या त्या सक्रामेंताक पंचांग घालूंक येतात. पंचांगाक जाय जाल्ले हातेरांत आनी पुराय येदोळचो 6 वर्सांनी एकठांय केल्यांत म्हूण चिंतावन म्हाका एमसीन सांगिल्लें आयकोन कळ्ळें. 6 वर्सांतान तांची वळख पाळख आनी तशेंच एकामेका ती वळखून जानात आनी तशें आसतना ह्या मोगाच्या आज बुनयाद घालूंक बुनयाद पंचांग घालूंक आनी पंचांग घालूंक ती तयाराय तेणी 6 वर्सांतावन करन आयल्यांत. त्या खातीर देवाचो मोग आज तांचे मदल्या त्या मोगाक एक कितें म्हणटात बॉन्ड दिता आनी त्या वरवीं ती एकामेकाच्या लग्नाच्या संस्कारांत एकामेकाक भास दिवंक ती मुखार सरतात म्हणून ती आज पयले फावटी दस्तावेजाचेर सायन करन आमकां दाखयतात. आमी मुखलें तें खाजर जावचें आमचें थंयसर एकामेकाक भास दिवंक वता. त्या खातीर आज खाजराचें पयलें स्टेप ह्या पंचांग ती घालतात आनी उपरांत रोस जावंक आसा आनी उपरांत रेस्पेर जावंक आसा. हाका सगळ्यांक आमी विटनेस आमी जातले हांव. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो मोग जावन आसा सर्वस्व. मोग देवाक जर तर मनीस करता जाल्यार मनशाक संपूर्ण मनीस तो करता. देखून कित्याक सांत पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा मोग मोसोर करिना, तो दळबरायन जियेना, तो व्हडपणान जियेना, तो खालतो जाता आनी हर एकल्याक ताच्या प्रकार ताका चलयता. आनी मोग आसले वरवीं मात्र आमी मनशां एकामेका वळखूंक साध्य जाता. आनी आज आमच्यो भाव आनी भयण त्याच मोगांत येवंक तांणी आज पंचांग घालतात आनी तशेंच पोरवां ती भास दितात. ह्या भाशेंत तांणी संपूर्ण तरान जियोंक आसा आनी मुखार पोरवां रेस्पेरा उपरांत ती दोगांनय बगार एक ती जातात आनी एक जावन जियेचे जाल्यार मस्त कश्ट आसात. हे तुमी खाजरी जोडी खंडीत जाणांत कितले कश्ट जाता खाजरी जिवीत म्हणलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर केदाळय संतोष आसना, केदाळय सूख आसना, बगार थंयसर कश्टी आसात, चिंताय आसता, दुखी आसता, बेजाराय आसता. ह्या सर्वाच्या इड्यांत आमी मनशांक या एकामेकाक तांणी मोगान एकवटांक जियोंक आसा, एकामेका बोगसून. त्या खातीर आज मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां हांगा आसल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव बरें मागतां आनी तुमच्या मुखल्या खाजरी जिवितांत देव तुमकां सांबाळून व्हरून दी. आज तुमी पंचांग घालतात तें पंचांग गट विश्वासार बांदिल्लें आसूं दी, मोगाचेर बांदिल्लें जावन आसूं दी. त्या मरिफात तुमकां देव आपल्या त्याच पवित्र मातृमणीच्या सक्रामेंतांत एकवटावन दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. आता आमची सर प्रार्थना सर्गींच्या बापाक भेटोवन दिवया. सर्गींच्या बापा, पोय सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदर दिशेन तुजे लागीं मागतांव. बापा आमचे प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, आज लग्नाचे करारा संभ्रमच्या रॉल्विटा आनी स्टीफनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. बापा आमचे आयक.
सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोड्यांनी तांच्या लग्न जिविताचें आपोवणें समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं दैत दी म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. लागीं येयली ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तीर रावो म्हूण मागता. सर्गीच्या बापा रॉल्विटा आनी स्टीफनाचें लग्न करार संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवंत क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिशे मागता. मोगचनो एक घडी भर आमची वैयक्तीक मागणी त्या सवा सोमयेच्या पांयांत आमी समर्पण करतना प्रत्येक जाण आमच्या समकार आसच्या रॉल्विटा आनी स्टीफन तांचे खातीर आमी मागया. आज लग्न करारांत ती एकवटात, फुडें रोसाच्या कार्यान देवाची आशिर्वादान जोन घेतात, लग्न बेसांत एकवटात, कुटुंब जिवीत सुरवात करच्यार आसात. तेगून तत्व देव बाप देव पूत आनी पवित्र आत्मो दराळ आशिर्वादांनी तांकां बरोवन दी म्हणून एक घडी भर आमच्या खालसा मनांत हांव ह्या जोड्या खातीर आमी मागता आसतना स्टीफन आनी रॉल्विटा तांच्या दोनी कुटुंबां खातीर एक घडी भर आमी मागया. सर आमची मागणी सोमयान आमकां मागोवंक शिकयलां ते उत्तीम मागणे आमच्या बापा ह्या मागण्या मारिपात बापाक आमी उबान दिवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मोगाचेनो आज रॉल्विटा आनी स्टीफन तांच्या मोगाचो संकेत जावन ह्यो मुदयो आदाल बदल करूंक येतात. तर आतां ह्या मुदयांचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागया. बाप अनिल जॉयल आमचे संगी आसात तोकूर पिरगेजीचे विगार ह्या मुदयांचेर आतां देवाची आशिर्वादां मागतले, ह्या जोड्याचेर देवाची बेसांव मागतले. देवा आमच्या बापा लग्नाचो करार संभ्रमच्या ह्या तरुण जोड्यान तांच्या मोगाचो गुर्त जावन तांणी एकामेकां दिवच्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो उतरावर तो मोगणी हाडून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्ना संस्कारांत एकवटून संतोष बरी जिणी जियोंक तांकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदां देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आमचे देव आमचे सवे सदां आसो. मोरी आमची माई प्रत्येक जाण वो वाडोय नित्य धर्माक समर्पण केल्लो वाडो जावन आसा. तर त्या मुरयेमायची सावळी ह्या जोड्याचेर आसूं दी, मुरयेमायची मजत तांचेर आसूं दी आनी मुरयेमाई तांचे खातीर विनंती करून दराळ बेसांवांनी तांकां बरोवन दी म्हणून ह्या जोड्या खातीर आमचेर हरी एकल्याचेर मुरयेमायची ससाय मागून निमाणें गीत आमी गावया. मुरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गे, उलो मार्थाव माये आमी तुझे भुरगे, तूं आमची माय तूं आमकां जाय, तुजे सरशी येता विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गे, उलो मार्थाव माये आमी तुझी भुरगीं. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशिर्वाद देव आमकां. भगेन सजे कुरे आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.
वानेस्टीन सिंथिया सांगातेल्या इतर सैर्यांक आमचे फिरगस विगार बाप वस्ते याजक तशेंच बापनो विगार बापान येयली मागण्याचे सुरवाताना पावुल्ले आनी मुद्यांचेर बेसामी तांणी मागलां सर व्याजक बापांक आनी मागण्याची मुखेलपण घेतल्यान तुमकां सुमेस्तांक आमच्या स्टीफन आनी रॉल्विटा नावे तुमचो सुमेस्तांचो आभार मानता. डॉक्युमेंट ऑफ एंगेजमेंट कराराचे दस्तावेज म्हज्या हाती आसा. येदोळसेन दस्तावेज तांणी फिल करून साक्षीनी ताका साक्ष रावून तांचे फिरगस विकार बाबांक पावीत करून 3 चिटयो वाचून आमकां सगळ्यांक येदोळसेन इन्विटेशन मेळ्ळां. जानेवारीच्या 10 तारखेर लग्न बेसांत एक करतात आनी अशें घरच्या वडिलांच्या आपोवण्याक हांगासर हे दस्तावेज सगळ्यांच्या हुजीर एकामेका आदल बदल करी जाय म्हणून वडिलांची आशा आनी अशें त्याच आशे प्रमाणे स्टीफन आनी रॉल्विटा ही दस्तावेज ती आतां आमचे सोबत एकामेका दितात. विटनेस जावन साक्षी रावन आमच्या होरेच्या कुटुंबा नांवान मानेस्त जीवन रेगो हांगासर आसा जाल्यार त्या एका कडे मुखार येवचें. तशेंच होकालबाई केल्या कुटुंबा नांवान मानेस्त मॅथ्यू विजय सिक्वेरा जीवन आयल्यात की या मानेस्त जीवन रेगो की असल्यार एक कडे मुखार येवचें. साक्षी घेवन बागेर आपयता. देव बरें करूं. मानेस्त मॅथ्यू तुमी थोडे वेळ बसचे. आनी आतां आमा समेस्तांच्या हजरपणा सवे स्टीफन रॉल्विटा ही दस्तावेज ती एकामेका दितात. म्हजे लेका आमी स्टेजीर वयत करया जाय ती बरी सुबीत स्टेज सगळ्यांक दिसचें बरी. दोगांय एकामेका पळयात इल्ले स्मायल दियात. ऑल द बेस्ट म्हणटा आमी सगळीं तुमकां. मुखार सरचें दिवचे दस्तावेज एकामेका. स्टीफन रॉल्विटा तुम्ही एकामेका दिवचे मुद्यो हातीन घेवन परत हांगा सर्वेदीर येवचे. आनी आतां रिती असली बोटां भरती करचो त्या मुद्यांनी सुबोंक ती आयती आसात. तांचो लग्न करार संभ्रमच्याक ती आयती आसात. येदोळ हांवें म्हळें 6 वर्सांच्या इश्टागतेन ती आसली आनी आतां ताका बरो अर्थ दिवच्याक ती फुडें सरल्यान. स्टीफन रॉल्विटाक तूं बरें वळखताय वयमो. डिस्क्रायब युअर पार्टनर इन 3 words only, not sentences. Yeah, 3 words only. She's lovely. She's beautiful. दुसरे वर्ड काय सांगचे. आचे काल जाता उतरांत सुट्टे ना पळयात तितलो फुल्ल आसा आमचो नवरो जोशार आसा. केदाळ्याक पळय जानेवारीची 10 तारीख येता म्हूण राखून आसा. रॉल्विटा स्टीफना विशयान 3 words. Very understanding, very loving and आणि 2 सांगले हे 2च सांगता म्हणून हे घट्ट रावला. या सो दोगांयनी एकामेका पळयात समजून अंडरस्टँडींग लवली ब्युटिफूल सबार संगती एकामेका ती बरी वळखतात. खंडीत तांचे कुटुंब मुखलें मेट सगळें बरें जावं दी म्हण आमी सगळीं मागुया. बोथ ऑफ यू कम ऑन लुक एट ईच अदर. एकामेका पळयात. आनी आतां मुद्यांनी तुमची बोटां सोबून सोबेळ. पयलें कोण उपरांत कोण तुमी डिसायड करा.
कोणाक पुरा मोबायलार फोटो काडूंक आसा खंडीत तुमकां अवकाश देखून दयकन कोण पुरा फोटो काडूंक येता तुमी सायडीन रावन फोटो काडचे आमच्या ऑफिशियल फोटोग्राफर्सांक मात्र मी अवकाश मध्ये दिता सो ऑल दोज विल बी कमिंग विथ द मोबाईल फोन्स प्लीज स्टँड एक्स्ट्रीमली ऑन राईट साईड ऑर ऑन द लेफ्ट साईड दयकन इल्ले आमी तेगेन या ओके here we go Stephen and Rolvita both of you look at each other and let's celebrate your engagement come on ladies and gentlemen kailo thalio abhinandan rasras ullas to thank you पाठवूया तथैर्यानो तुमचे मुखार प्रस्तुत करता द जस्ट एंगेज कपल रॉल्विटा आणि स्टीफन परत तुमचे मुद्दे दाखयात आम्ही सगळी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूया कोणा विसील मागता विसील मारचे कोणा तालियो तालियो कोणा बोबो घालून बोबो कम ऑन एवरीबॉडी 3 2 and 1 सो वन्स अगेन ऑन बिहाफ एवरीवन कंग्रॅच्युलेशन्स सगळे बरें जावं दी म्हणून आमी समेस्ता मागता तुमी आता बसा आरसी केटर्स ओवर टू यू पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळशिगी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता आमच्या रोल्विटा आणि स्टीफन हांचे विटनेस हांगासर पावल्यात आता मानेस्त जीवन त्या गोष्टीन मॅथ्यू देखून एक बरोबर मुखार एक तस्वीर काडया आमी थँक्यू मानेस्त मॅथ्यू तशेंच मानेस्त जीवन हांगाच रावया आमी केकी मुखार रावया परतून घडे घडे वयर सकला म्हणटा सुद्दां आमी अर्थ किलो देवात तुमी स्टीफन आणि रोल्विटा तांच्या लग्न कराची गोडशी केक कातरच्या कांय ती आसात पूण त्या फुडें तांच्या वडिलांक हांव फुडें आपोवंक आशेता रोल्विटाची मोगाची दाडा मम्मा तांचे मोगाचें एकलेंच पुसून घाल्लें काळजाचो असो कुडको एक दू दापुतांक समान म्हणटा अशें दापुतांक समान आसच्या दुवेच्या बगलेन उबे रावचें मानेज रॉबर्ट टाम तशेंच मानेज फ्लेवी बाय रॉबर्ट विशयान सांगचेलें मस्त आसा बरो कार्यनिर्वाहक जावन कार्य सबारांचे सबैल आसा आनी पक्षीर सबारी फामाद कार्यनिर्वाहक आनी आतां दुवेच्या बगल्यान पळयात आमो समोर ती सोबते आसात ह्या गोशेन आमच्या न्हवऱ्याची मोगाची डाडा मम्मा मानेज विन्सेंट आनी मानेज तेन फेल्सी तुमी दायकन मुखार यात तुमच्या पुता बराबर तुमी बगलेन उबे रावच्या आमचे न्हवऱ्याचे कुटाम इल्ले व्हडलें कुटाम तांकां तेका भुरगीं ताचे बाई सियान्ना आनी भाऊजी जीवन दायकन तुमी मुखार येवचें तशेंच बहीण शरल यात म्हज्या लेका तुमकां तेका फाटल्यान वयर रावयता ददगे
त्याला फोटो फ्रेम येयलो बरो येता जिवनाक वैरावज आहे म्हणना सगळ्यांच्यानी बारी लंबा आसा कितली हायट भाऊजीची जिवनाची एक्झॅक्ट 6 आन्सर 20 वर्सांचो काले कोइन्सिडेंस पळयात या जीवन यू क्लाइम द स्टेज स्टीफन रॉल्विटा दोगांय सुरी हाती घाण घ्या both of you hold the knife स्टीफन रॉल्विटा कोणाचे मोजे रॉल्विटा कोणाचे मोजे रॉल्विटा कोणाचे मोजे आणि चाले म्हाका गॅरंटी दोळे वाटान एक फुडें वर पळोवपान जे म्हणटा गॅरंटी रॉल्विटा मोजे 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 म्हणून कितले व्हड थाळ्यान पळयात लास्ट म्हाका दोळे वाटारले ताणें आनी आतां हो हाता पळय तुजे न्ही फाटल्यान धरता का धरलें गे आनी आतां दोगांय तांचे समोर अशी गोडची केक कातरच्या गायती आसात तांचो संतोष आमचे सगळे व्यक्त करच्या गायती आसात आमी सगळीं काउंटडावन म्हणया गे तांचो 6 वर्सांचो लव न्ही देखून 6 तावन सुरू करया गे लेट्स बिगिन फ्रॉम 6 कम ऑन एवरीबॉडी 6 5 4 3 2 and 1 स्टीफन आणि रॉल्विटा तांच्या लग्न कराची गोडसाण तांणी एकामेका वांटून केलें केक कातत समसो स्टीफन पयलें शीत सासू मायक खावंक गेलो पयलें शीत कोणाक खावंक गेलो सासू मायक समजत हांव जावया केदाळाई मावड्या गेल्लो व्हडलो मान मेळटा आनी थंय गेल्यार केदाळे आनी दुकरा मास मास एक बोटलो सासू मायता जावया केदाळे बारी व्हरतो मोगूच मेळच्यार आसा आनी अशें मोगान पळय जावया आनी सासू मायक पयलें केक दिवंक गेलो तांचो स्मोक कळटा या सो परत दोनी कुटुंबाक आमी रास उल्हास अभिनंदन पाठयता आनी तो संतोष आमचे सगळे वांटून घेवंक आशयतात क्रिएटिविटी काउंटर्साक नावाडलेले संभ्रमाचे केटरर्स RC केटरर्स रॉड्रिगस केटरर्स आमचे समोर Your papa say na me they come for you. Iyo go go. Kaije nanke bishop na ega digo. Iyo go go. Kaije nanke bishop na ifa digo. Today na today. And when I finish you go know say na me. As you did the delay.
To prove my loving, you must chop my money, yeah. Cause my bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on a badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on a badam. Make you take a look around. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Go tell your papa, say na me they come for you. दिल का जो हाल है वो तुझे कैसे बयां करे, कह दे तुझे या दिल में रखे, बोलो न क्या करे। दिल जो तुम्हारा है कैसा बेचारा है, मानना बेशरम बिल्कुल खटारा है। आमी सुमेस्तां पक्षीगेरे फिरगतीच्या ह्या परिसरांत आसा, कित्याक आमचे होकालबाई पक्षीगेरे पुण्यक्षेत्र फिरगतीचे. पक्षीगेरे फिरगतीचो लोक बरो पाद्र्या पासून मस्त मोग करता, आनी हांगा तावन वर्ग जाल्ले पाद्र्याप जावं पुरो सायक विगार, जावं पुरो विगार, जावं पुरो एक वर्स दियाकोन वा थोडे ब्रदर सेवा दिवंक आयल्या, मिशनरी जावन सेवा दिवंक आयल्या, हांगा तावन ते वर्ग जावन गेल्या नंतर ते पाटी पाटी पक्षीगेरे येवंक येतात. कारण इतलेंच लोक बरो, लोक तांचो मोग करता आनी तेय पाद्र्याप हांगासर तांचो मोग करता. आनी अशें पळयात हांगासर पक्षीगेरेंत सेवा दिल्ले सबार याजक भाव हांगासर येवन पावल्यात. आनी अशें हे कुटामी आमचे सोजल कुटाम हे सर पाद्र्यापाचो मोग करता. आनी अशें पुरवां काजार की आदले विगार जावन सायक विगार जावन सेवा दिले, उरले पाद्र्याप पुरवां रेस्पेराक मिसा पावता म्हणून तांणी तांकां बसयलां. आनी अशें आसता आज आमच्या पक्षीगेरे फिरगचेंत एक वर्स दियाकोन जावन ब्रदर जावन सेवा दिवन हांगासर लोकांचे काळीज जिखले आमचे रेदेंतोरिस्ट याजक, ते जाल्यार ब्रदर आतां याजक जाल्यात आनी प्रस्तुत आतां सवेरेपुरा फिरगचे विगार जावन आपणाचे सेवा दिवन आसात. आनी अशें बाप ह्या कुटुंबाचेर मोग दिवन हांगासर पावल्यात. ओडोल म्हणटा आसतना सवेरेपुरा बारी पयस म्हणलें, पूण म्हाका सवेरेपुरा बारी लागीं भोगता. आनी अशें ह्या कुटुंबांत लागशिल्लो संबंद दिवन हांगासर फुडें आपोवंक आशेता. क्रिस्त याजक, क्रिस्त शिल्पी, रेदेंतोर याजक, मागनाचे याजक, तरणाटे याजक तो आसा. भोवमानादीक बाप नॉयल आमचे समोर आमच्या मुखल्या होकाल नवऱ्याक आमच्या आमा सुमेस्त नावी बरें मागूंक, बरें आशेवंक, दोनी कुटुंबाची वळख लागशिल्ल्यान करून दिवचें. देव बरें करूं. शेल्डन विथ इंट्रोडक्शन. मोगाचें तुमकां सुमेस्तांक बरी सांज हांव मागता. आज प्रत्येक जावन हांगासर रोलवीट आनी स्टिफनांच्या कराराच्या संभ्रमाक आमी सांगात जमल्या. खंडीत जावन आमकां हर एकल्याक तांकां बरें मागोवंक भोव खोशी आनी मौन आसा म्हणून म्हाका कळीत आसा. जाल्यार हो अवकाश म्हाका तांच्या कुटुंबाच्यांनी आज करून दिला आसता. प्रत्येक जावन तांणी काडचें हें पयलें मेट देव आपल्या आशिर्वादांनी बरों दी म्हणून दोनूच सुत्रांनी बरें मागोवंक हांव आशेता. कित्याक दोनूच सुत्रांनी म्हळ्यार म्हणून सांगता म्हळ्यार परवां काजाराच्या दिसा चड दीस नात, 10 तारीखेर काजार आनी काजाराचो सक्रामेंत ताणें घेतल्या मागीर थंयसर रिसेप्शनान खंडीत जावन आनी कोण येवन भलायकी मागोवंक परत येतले, परत कुटुंबाची वळख करून दितले आनी परत बरें मागतले. जाल्यार तांच्या ह्या पयल्या ह्या मेटाक बरें मागोवंक हांव हांगासर आसा. मोठव्यान कुटुंबाची वळख हांव करून दितां. तुमकां MC शेल्डनान येदोळस तांच्या कुटुंबा विशयांत सांगलां. जाल्यार मोठव्यान तांची दोनी कुटुंबाची वळख करची जाल्यार चेडो स्टीवन सॅम्युएल डिसोजा गांवांत किन्नीगोळीचो, विन्सेंट आनी फेल्स डिसोजा हांच्या 13 जाणां भुरग्यां पैकी दुसरो. पयलें सियाना डिसोजा वेलेन्सियाच्या जीवन रेगोवाचे लागीं काजर जावन बेंगलोरांत ती वावर करन आसात. दुसरो आयचो तरणाटो करारांत एक जाल्लो स्टीवन सॅम्युएल डिसोजा आपलें BCAचें शिकाप कंप्लीट करन दुबयंत गेल्या त्या 3.5 वर्सां वावर तो करन आसा. आनी तिसरें जावन आसा शरल डिसोजा, दुबयंत तें वावर करन आसा. तशेंच आमचें हे तरणाटे चेडूं वॅलेंटिना रोलविटा डिसोजा, पक्षगिरेच्या रॉबर्ट आनी फ्लेवी डिसोजा हांची एकली सुदू आपलें शिकाप BCom आनी ACCA एलोशियस कॉलेजींत संपोवन
फाटल्या 2.5 वर्सां हांव दुबयन तें वावर करन आसा. ही मोटव्यान कुटुंबाची वळख जाल्यार करार म्हणल्या त्या शब्दा विशयान एक 2 उतरां सांगूंक हांव आशेता. आमी इंग्लिशांत एंगेजमेंट म्हणच्या की कोंकणींत करार म्हणूंक एक विभिन्न अर्थ ताका येता. एक पवित्र शब्द तो. तुमी आयकला जावंक बरो, नवो करार आनी पोरनो करार, पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो. करार म्हळ्यार एक अग्रीमेंट या कॉव्हनंट म्हणून आमी इंग्लिशान म्हणटा. पोरन्या सल्ल्यान तुमी पळयलें जाल्यार थंयसर देव मनशा कडेन करार करता आनी त्या कराराचें गुर्त जावन तो विविध संगती मनशान पाळी जाय म्हणून आशेता. आनी आमी पळयता थंयसर एक गुर्त करार असो जावन आसलो, इस्रायल परजेच्या दादल्या मनशांनी सुनात करी जाय म्हणून वंजलांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी त्या कराराक थोडे स्टिप्युलेशन्स म्हणटा, रुली रेगरो आसले, ते तांणी पाळी जाय आसले. आज हांगासर हें जोडें स्टीफन आनी रोल्विटा प्रत्येक जावन तस्सो करार असो सक्रामेंत म्हणजे त्याच एका रितीन एकामेकाक उतरभास दितात. काजराचें पयलें मेट आमी म्हणटा, एकामेकाक वळखूंचे. आज हांगा बरो 6 वर्सां जावन एकामेकाचो मोग तांणी केला. आज एकामेकाक वळखून मुखार सरचें, मुखार मेट काडचें, सक्रामेंत जोडचो, पवित्र सभे मुखार देवा मुखार एकामेकाक उतरभास दिवचो. तो दीस लागीं पावता आसतना ही एक ताका तयाराय जावन आसा. आनी ह्या कराराक गरज अशी एक संगत जावन आसा, विश्वासीपण आनी मोग. मोगाच्या स्टीवन आनी रोल्विटा तुमकां एक उतर सांगूंक आशेता. तुमी 6 वर्सां जावन एकामेकाचो मोग करनासात. एक फॅक्ट या वास्तवीक आतां कितें म्हळ्यार लव इज नॉट अ फिलींग, इट्स अ डिसिजन. मोग एक बोगाप मात्र न्ही, ती एक विनसवण जावन आसा. म्हणजे आमकां तें बोगाप जाल्यार थोड्या तेंपांनी तें उडोवन उबोवन वता. पूण ती एक विनसवण जाय जाल्यार सुखांत तशें दुखांत, कश्टांत, भलायकेंत, पिडेंत हर एक पटी तो मोग उरतलो. आनी त्या देखून आयच्या दिसा हांगा जमलेल्या सर्व याजकांच्या, धार्मीक भयणींच्या, तुमच्या कुटुंबाच्या समेस्तांच्या नांवी हांव तुमकां बरें मागतां. तुमी हांगासर 6 वर्सां पयलें प्रारंभ केलो तोच मोग तुमच्या सगळ्या लग्नाच्या जिवितांत देव भरपूर तरान वचून दी. तुमचें जिवीत, काजारी जिवीत मुखार तुमी बांदून हाडूंक वेचें. मागण्यांत, देवबिरांतींत आनी भवार्थांत रोंबलेलें जावं दी म्हणून हांव बरें मागतां. हांगासर जमलेल्या समेस्तांच्या नांवी देवाची आशिर्वाद तुमचेर हांव मागतां. ऑल द बेस्ट टू यू स्टीवन एंड रोल्विटा टुडे एंड ऑलवेज. मे गॉड ब्लेस यू. परतवनो डिसेंबर जानेवारी म्हणून आमकां सिजन बिजी सदां खारी मस्त भलायक आयकलो, मस्त बरें मागचें उतर आयकलां. सदां एक मिनीट 25 सेकंडांनी मुख दिलें म्हळ्यार बाप नोयेलान मात्र दिसता. रेकॉर्ड ब्रेक केलें सकाळचें. खुशी जाली बाप नोयल तुमकां आयकोन. आमच्या होकाल नेवऱ्याक लव इज नॉट ओनली फिलींग, इट्स अ डिसिजन. आनी तांणी दोगांयनी विनसवण केल्या पळयात. आनी आतां होकाल नवरो जावन थोड्याच दिसांनी आमच्या समोर सोंपतल्यात. बऱ्यांतले बरें उतरां सवे बरें मागले बाप नोयल. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा, आभार मानता. आनी आतां तुमच्या ते असलो वायन असो ग्लास जी कोण येदोळसा हांवें केला म्हणना देव बरें करूं. जी कोण राखून आसात दयकन आमी आमच्या मुखल्या स्टीफन आनी रोल्विटा होकाल दिवशी उखलून धरया. पळया उखलून धरप बंद. येस आमी सगळीं चियर्स म्हणया. चियर्स म्हणल्यार कोंकणीन सगळें बरें जावं दी. एवरीबॉडी कम ऑन, हियर वी गो. 3, 2 and 1. चियर्स म्हणटा हांव. RC Caterers. दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोग
खरो संतोष संभ्रम के नाही जीवन तुझ्या काळी सालादा दोस सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तू गो मुझे संगी माता आराम पोळे फुल्यान भगणाची कळे दोल्यांक तुवे दोळे मेळून मोगान म्हाका स्टीफन रॉल्विटा दोगांय यात हांगाच बसा. म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन धरताना स्टीफन रॉल्विटा दोगांय म्हाका आयका. आतां तुमकां दोगांयक एक सरप्राईज आसा. तुमकां दोगांयक एक आलें आसा सरप्राईज आसा. तें कालें कितें म्हणून आतां मुखार पळयात. ओवर टू डीजे मनीश. दिल खो गया हो गया किसी का अब रास्ता मिल गया खुशी का आंखों में है ख्वाब सा किसी का अब रास्ता मिल गया खुशी का रिश्ता नया रहा दिल छू रहा है खींचे मुझे कोई डोर तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर है रब्बा तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर है रब्बा तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं यो लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा ले चले जा सोनिया ले चले जा ले चले जा ले चले जा ले चले जा सोनिया ले चले जा बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं ये लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा सोनिया ले चले जा दिल ले चले जा She's the one I want, she's the one I love. She's sent to me from the heaven above. She's so cool, she's so fine. Out of 10, I give her 9. देखा तुमको जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरें ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दिया यू आर माय सोनिया you are my Sonia you are my Sonia
पतंग मेरा हवा में होके मलंग। जग की कोई रीत न जाने, मैं तो बस तेरी हुई दीवानी। मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना। ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना, छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना। तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना। ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना। ਤਾਈ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰੱਖ ਹੁਣ ਬਿੜਕਾਣਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਝਿੜਕਾਣਾ। ਦੇਖ ਕੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਰ ਹੋ ਗਈ, ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ। ਨੀ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਿਆ ਨਾਲ ਖਹਿ ਗਿਆ, ਕੋਲੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ। ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਲੈ ਗਿਆ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ। ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ। ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਵੀ ਕਰ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹਰ ਗਈਆਂ, ਨੀ ਸਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ। ਨੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਦਿਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੋਈ। पहन के जोड़ा लाल कलर का तूने मचाया खूब तहलका। बाय गॉड तू लगती है जैसे स्विमिंग पूल में फूल कमल का। चल दिखा जरा जो तेरा डांस मूव है, सुन जरा मस्त ग्रूव है, मामला फूल प्रूफ है। सोनिए दिल पे गिरी एक जोर की बिजली, लौंग का तेरे जब लिश्कारा चमका चमका चमका। शो मी द ठुमका द द द द द ठुमका द द द द द ठुमका द द द द द। शो मी द ठुमका द द द द द ठुमका द द द द द ठुमका द द द द द ठुमका। वा रे वा, जबरदस्त परफॉर्मन्स आमच्या होकाल बाय येतावन. आणि ताचें नांव घालें शेरीन. शेरीन या दोगांयनी बरें डान्स केलें. आमचो नवरो शेरीना पळोवनची की होकलेक पळोवनची की म्हणून हाचें मात हांव ताका पळोवन आलो. हो मात शीदा रॉलविटाक मात अशेंत पळयता कान या एक्सप्रेशन पळय जाल्याचें खुशी जाली. या या दोगांय यात मुखार यात. बरें जालें सुपर्ब जालें न्ही. काय थाळी आवाज यात कमा. खंडीत रॉलवीट आनी ती दोगांय शेरीन बरें डान्स केलें. म्हाका आमची तेगाची एनर्जी बारी खुशी जाली हांगा. सगळे परफॉर्मन्स हांगा ताळी वाजोवन सॉंग सिंग करून फुल चियरिंग करून आली. सासू माई आनी दोगी आमच्या बहिण्यो या ती बरी डान्सर हांगी. हां तेंत ती केदां लागीं आमकां एक उठून नासूंक येता म्हणून राखून हाडले बोगले म्हाका. या सियाना अँड शरल गुड गोईंग थँक्यू. आनी आतां स्टीफन आमी गळाय करचे नाका. मस्त गिफ्ट्स काणी घेवप हाडलाय. सो शरल आनी वियाना दायकन कुमो करचें. सियाना आनी शरल दायकन कुमो करचें. जीवन एक पुढचे उड्यो मारलो कोणा वियाना म्हळे म्हणून. तू सोपताना मोतीक सुशे ह्या गोष्टींनी कुमो करूंक शेरीन तुनशी तुझे दिन हांव पिसवालो तुझ्या रुपण्याक तुझे विणे जायना फाले. एक सुरे राती धरते माती पावसाक वेंगली गो मतलब. रॉलवीट आयले लोक खाणी आमच्या दिशीन पासत करत्या. एक फटाके बोज दिया. येस नेक्स्ट मोकान पोशेता उसक्यार धलोता थेंब थेंबच्या पावसानी तुका नासयता. पहिले तुम्ही एक फोटॅक रावा. स्टीफनान दिल्ल्या खाणिकेचे बंडरान सोबोवचे हक्क पुरा तुमकां वेता. किन्नी गोळीकारान सौजाकारान देखील तुम्ही पहिले यात. मोकान पोशेता
फेल्सीबाई हक्काने येऊनचे तुमच्या कुटुंबाच्या स्त्रियांक मात्र घेऊन यात आमच्या होरेताची वडली माय असा कार्याच्या सुरवेतान बसल्या खुशी जाता वडली मायची एनर्जी पळून सेलीन माई पळ्या बसल्या कडेच एक हातू बरा पळ्या सलाम मारा आम्ही पळ्या वडली माय गेले ताळी आवाज या खुशी झाली अली वडली माय सलाम मारता की सल्यूट मारता कळना म्हाका जिग्ग दिसता वडली माय मुक्कार बसून या आणि आता दोन्ही कुटुंबाच्यानी फ्लेवी बाई तुम्ही मात आयल्या पुरो यात RC Caters. आमच्या तेगी या जागा घरच्या आशेतात जेवणाचे बेसा वातांस मागी जाई म्हणून बापा अनिल वय आमचे विगार बापत करून देत या जेवणाचे बेसावून सगळं आम्ही एक घडीवर उभे राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आयची अपूर्बायची सांज तुवें आमकां फोव केलाय. स्टीफन आनी रॉल्वेटा ह्या सोड्याक तुवें तांकां सांगत हाडलाय. 2 कुटुंबांनी जल्मोन 2 कुटुंबांनी ल्हान व्हड जावन आतां ह्या मोगाच्या बांदान एक कोडूंक तुवें तांकां सांगत हाडलाय. तांचेर वतुल्या आशिर्वादांक तांकां केल्ल्या सकट बरेपणाक आमी तुका अर्घ दिता, तुका आमी दिनवासता. आज तांच्या ह्या कराराच्या दिसा तांकां दोगांयकी तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. विस्नार आशिर्वादा तूं तांचेर वत, सदांच तांचे संगत राव. फुडें लग्न बांदान एक कोडून एका बऱ्या कुटुंबाक जिविताची सुरवात करूंक तांकां कृपा दी, आदार दी. ह्या तांच्या दोनी कुटुंबांचेर हांगासर आसल्या हर एकल्याचे तुजे आशिर्वाद वत, तुज्या बेसावांनी भर. प्रत्येक जण ह्या कुटुंबान आज मोगान आमचे खातीर खान पिवन हें जेवण तयार केलां. ह्या खाना पिवनाचेर ह्या जेवणाचेर तुजे विस्तार आशिर्वाद वत. हर एक पवित्र कर. ह्या आमच्या कुडीक भलायकी दिवन दी, बरेपण आमकां दिवन दी, आत्मीक गटाय दिवन दी. आनी प्रत्येक जावन आज आमी सांगता बसून हें खान पिवन सेवंत आसतना हें जेवण आमी जेवता आसतना आमच्या मदलो मोग एकवट वाडय आनी सडय. एकामेकाक आमी आदारसूंक सुदारसूंक सांगता आमी जियोंक आनी प्रत्येक जाण हो संतोश आमी एकामेका लागीं वांटून घेवंक आमकां तुजो आदार दी. हें जेवण आमी जेवंत आसतना ह्या संवसारांत जेवण आसतना बुकेवच्या भावंडां सोय उडास करता. बऱ्या मनाच्या मनशा मारिपात तांकां जेवणाची कृपा लाभय. आनी प्रत्येक जाण आमकां हर एक लागीं ह्या जेवणाचें पवित्रपण समजोवन कितेंच विभाडी नासतना बरेंक जेवंक आमकांय बरें मन उदार मन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. देव बरें करूं विगार बापांक तुमकां. सिरेनो आनी आतां संभ्रमाचे केटरर्स RC केटरर्स आमकां बसले कडेच संभ्रमाचे पिवन विस्की बियर सॉफ्ट ड्रिंक ताचे सांगात स्टार्टर्स घेवन आमच्याक आयते. ओवर टू RC केटरर्स. मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवे, मोगर पडून खाजार जालो न्ही. येदोळ पर्यंत सगळो सुत्तकोन गेलो न्ही. जिवान सुरू जावंक लागला बे. मोगर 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 म्हणून मोग केलो हांवे, मोगर पडून खाजार जालो न्ही. येदोळ पर्यंत सगळो सुत्तकोन गेलो न्ही. जिवान सुरू जावंक लागला बे.
अरे कजर पहिले पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे. मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते फुटले. उपरांत शेजारांनी वोटूक मेळून माटो घालो रे. फादरीन आमचे काजार केले तशे गजर जावन बायले संगीत जी येताना 24 वरां बुटले जालो ने. अरे कचर पहिले पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे. मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते पटले. उपरांत शेजारांनी वोटूक मेळून माटो घालो रे. फादरीन आमचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीत जी येताना 24 वरां बुटले जालो ने. मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवें मोगार पडून खाजार जालो ने. येदोळ पर्यंत सगळोच थकून गेलो ने. जीवन सुरू जावंक लागला वे. येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया. सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना. येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया. सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना. एल्विरा एल्विरा तू नासतान जाला हांव विरा. एल्विरा एल्विरा तू नासता जाला हांव विरार. तामशे गाल तुझे बुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे. सदा न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे. तामशे गाल तुझे बुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे. सदा न्हीद आदुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे. एल्विरा एल्विरा तू नासतान जाला हांव विरा. एल्विरा एल्विरा तू नासतान जाला हांव विरार. Sheesh. You know I came in for the cake. Looking the money ain't the only thing I chase now. She ain't see the stars in the race. Soon as she got in that motherfucker, had her face down. That my type, my sweetie. Could be wifey if she freaky. I love a night, blow her money like Monopoly. I'm a dog, kill a kitty, no apology. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then chitty, chitty. Come on, baby, be my jalebi, baby. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. Oh, I really need it. Jalebi. Oh, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, I know the things that you like. You like. Tell me how you feel. Looking like a movie star, doing it for reals. Looking like a snack, looking like a whole meal. Gucci and Chanel with your red bottom heels. Ice drip like Bonnie, Barney Jack and Mary Rani. Shawty bad, she my divani Mastani. Light it up from Hollywood to Mohali. Tesher and Derulo, it's a worldwide party. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then chitty, chitty. Come on, baby, be my jalebi, baby. Know what I'ma say? Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. Oh, I really need it. Jalebi,
खजराची पाइन मायकी त्याग सांगू नाका ही खबर मोगाची तिसरात काय पुणी सुख मकाना नीच की पोडाना स्वप्नात जाऊन जगण्यात जाऊन येता मुझे मोती रोजलीन मुझे मोगाची शोभित बांगड्या केसाचे सोलताना दिसता सोडलेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सरक्याचे देवान माका निर्मिलले चिडमोगाचे रोजलीन मुझे मोगाचे शोभित बांगड्या केसाचे सोलताना दिसता सोडलेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सरक्याचे देवान माका निर्मिलले चिडमोगाचे Rosalind, baby, you're my love. Show me those moves that you always dance off. You're so pretty like a flying white dove. You're my baby that I always dream of. कुटुंबातली तालेंता फिरगीची तालेंता सोनिया आणि रियाना दोघांही यात पाटी गरावेताना मायन मका चोयले सत सांगले माफ मागले आणि चेडवाक दाखवले रोजलीन मुझे मोगाचे शोभित बांगड्या केसाचे सोयताना दिसता सोगलेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सरक्याचे देवान माका निर्मिलले चिडमोगाचे रोजलीन मुझे मोगाचे शोभित बांगड्या केसाचे सोयताना दिसता सोगलेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सरक्याचे देवान माका निर्मिलले चिडमोगाचे पाद्री विगारी सांगतलो खोबारी पाय माय झाली म्हणून काजारी पोडन मोगारी आता हांव कित्याक रागारी मोत करून बेजारी एकटाय जावन बेसांव घेवन करया कंतारी रोजलीन मुझे मोगाचे शोभित बांगड्या केसाचे सोयताना दिसता सोगलेच ते तुम्ही स्टार्टर्स स्वीकार करता करता असताना ॲज युअल एन्जॉय विथ द स्टार्टर्स लेडीज अँड जेंटलमॅन प्रेझेंटिंग बिफोर यू सोनिया आणि रियाना दोघांही बारी बेस्ट फ्रेंड्स आगे पळ्यात शॉपिंग ही बारी उट्टोगो आणि तांचो दांताचो डॉक्टर एकत्र काही पळ्या हसत्यात न्ही वय म्हणून दिसता म्हाका बघले आणि आता तुमचे मुखार नाच सादर करच्याक दोगांय आयती तुमचे समोर सोनिया आणि रियाना काय इल्ले समजता हांव तोंडान दिल्ले मास असो गुडको असो स्टार्ट आसा कोणाच्या काय ना इल्लेशे कुहू म्हण्या गी ताळयो नाका दिल्ले कुहू म्हण्या कमॉन दॅट्स द स्पिरिट डीजे मनीष कॅन हॅव द म्युझिक प्लीज झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे नच के दिखा दे सबकी धड़कन भी कदम से कदम मिला दे लहरों की चाल के जाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे सारे दीवाने माने न देखी कोई ऐसी गाल देख लख लख परदेसी girl, ain't nobody like my देसी girl. देख लख लख परदेसी girl, सब तो सोनी साडी देसी girl. Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगाई के she rock your world.
सगद शुरू गे उदर दादती वोडिते ये तनगे आबाना आतंड मौना मोके दिंज बरस बर्फी वातावरणा वैना लव यू दिना शुरू नाना उडलेड पोसगाना वैना लव यू दिना शुरू नाना उडलेड पोसगाना तेरे वास्ते फलक से मैं जान लाऊंगा 16 संदरा सितारे संग बांध लाऊंगा तेरे वास्ते फलक से मैं जान लाऊंगा 16 संदरा सितारे संग बांध लाऊंगा मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नचते ने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नचते ने सारे रंग मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे खसमानों का ने दो नैन सितारे है चांद सा मुखड़ा क्या कहना उसका आफरीन दावत में जैसे हो शाही टुकड़ा उसके जैसी न कोई नाज़नीन शाही जोड़ा पहन के आई जो बंधन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शाही जोड़ा पहन के आई जो बंधन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के वही तो मेरी स्वीट हार्ट है Oh, stop with your nakre mujhada black sangin re stop eating my brain don't show me your face again I keep running back to you khoto maga marun garadatai tu tuja moga piso zala haunki de koru I keep running back to you I keep running back to you khoto maga marun garadatai tu tuja moga piso zala haunki de koru I keep running back to you halamati habibu halamati habibandale halamati habibu halamati habibanda halamati habibu halamati habibandale halamati habibu halamati habibu हील ते नचे ता तू बड़ी नचे
सौ सौ ताड़ियां हिले जब लक तेरा हिलती है बाड़ियां एक एक ठुमके पे सौ सौ ताड़ियां हिले जब लक मेरा हिलती है बालियां एक एक ठुमके पे सौ सौ ताड़ियां हिले जब लक तेरा हिलती है बाड़ियां 24 घंटे मुंडे रहंदे मेरे अगे पीछे जब हाय हिलते नचे ता तू बड़ी जचे हाय हिलते नचे ता तू बड़ी जचे तू बड़ी जचे రామనాథంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో చిన్నదే రామనాథంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో చిన్నదే కాకాదంటూనే కుర్రదో కుర్రదో తోటకారకొచ్చిందే కుర్రదో కుర్రదే పచ్చి పచ్చి మంటూనే పిల్లదో పిల్లదో పల్లెట్టుకొచ్చిందే పిల్లదో పిల్లదే రామనాథంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో చిన్నదే రామనాథంటూనే చిన్నదో చిన్నదో రాములరి గుడికొచ్చే చిన్నదో दोगांय स्टुडंटांचे बारी सुपर परफॉर्मन्स उस्तुरी जिगी बिगी तांचो डान्स बारी जिगी बिगी खुशी जाली येदोळच तुमी ताळयो दिली शब्बास घेऊ सारल्याक तुमकां देव बरें करूं ओके फटाफट एक गेम करता हांव ओके आमच्या आई चारी वाण घ्या ओके ओके सो आयची कसर पळयात हातान तांकां धरला हांवें कितले आसा आमकां तशें गेम न्ही जात गे थोडी लेक्काचारां सरूंक सुरू केली ओके आतां कसरीन ती चेडको आनी चेडू आसता खंय कसरीन ती चेडको आनी चेडू पान नासता खंय चेडको पान आनी सली पान चेडू आनी सली आतां ते कशें पारकी जाता म्हळ्यार नार खंय तातूंत नारान परकोवचें खंय या आतां सोलो तुमकां सवाल अशें कोण सारकी जाप दिता तांकां प्रायज आतां सलया कसरीन तर कितले नार तातूंत नर्व्ज आसतात पळय नर्व्ज आसतात पळय नार म्हणटात ताका त्या ओके सो कितले नर्व्ज आसात ताका प्रायज मेळटा कोण सारकें सांगता ताका प्रायज कसर पान चेडको आनी चेडू आसा तातूंत सोलो आनी सली आसा आतां सली पान सवाल विचारना कितली नार म्हणून सोल्याक कितली नार आसात म्हणून या इट्स अ गॅस गेम आं सांगा कितले 10 ओके 10 म्हणटा कोणे 9 म्हणलें गे तुमी ओके 9 हांगा 11 सियाना 11 म्हणटा कितले 6 सर आं धन्या कितले 6 8 11 8 येता येता इल्ले पाटी येता हांव कितले 5 ओके आमची सुरत कलकरा मायलस्टोन इव्हेंट्स कितले 8 ओके 8 हांगा कितले 6 13 इयर 7 सांगतात म्हाका गुत्तू ना म्हाका 8 इयर एनी गेसेस 14 14 9 ओके ते त्या क्वेश्चन कितले कोणे 6 म्हळें 7 स लुसीबाई 7 म्हणटा 8 8 कोणे म्हळें 21 कोणे गे 21 ओके 21 इयर आमची किन्नी गोळी करा 15 5 7 ओके इतल्यार हांव खेळ रावयता म्हाका जाप आयल्या जात गे सांगा 11 ओके म्हाका जाप आयल्या जात घ्या जाप चल या पानांत सोलो पान म्हणून कळ्ळें जाल्यार आज हांवें पळयलें हरिवाण तातूंत सदां चेडवां पान चड आसात चेरके पान इल्ले 3-4 मात आसात मागीर उरले परत चिडवंद आसात आयच्या पानांत सट्टो चेरके पान चड आसचे खंय या ओके आतां हांव प्रायज कोणाक वयता म्हळ्यार अंदाजी गुंडू म्हाका गुत्तू ना पूण तरी पूण हांव सांगता सगळ्यांनी पयलें सांगलें ह्या बायन 7 म्हणून सांगलें
हिने अंदाजे गुंडू सांगले लुसीबाईन बागीर सांगले तिने पहिले सांगले देखून तुमचे नाव कशे शैला डिसोजा शैला बाई एक प्राईज मेळटा अंदाजे गुंडू मारल्याक तिका एक प्राईज मेळ्ळे पळया या आता सलिया पानांत 7 नार असतात 7 आता सलिया पानांत कितले नार असतात म्हणून या हाऊ मेनी नर्व्स म्हणून 6 और 5 थोडे बडी 6 असतात थोडे बडी 5 असतात या सो 5 आणि 6 नर्व्स असल्यार नार असल्यार ताका सली पान म्हणतात 7 असल्यार ताका सोलो पान म्हणतात एका मलगड्या कृषी तावन ही एक हांवें जाणवाय जोडले जशें आज तुमचे संगी वांटून घेतले थँक्यू देव बरें करूं आता नेक्स्ट गेम करलो दुनिया मोठी में म्हणले बरी म्हज्या हातान कितें आसा म्हज्या हातान कितें आसा काले म्हणून गेस करचे वेग्गी करे गेम आं काले आसा आं पोपाळ ओके पोपाळचे लागता कुडको आं पोपाळ काही येना कोण जीवन म्हणटा आं आं पोपळाची पोडू आं आं चिंचारो ಕಾಯಿನ್ ಕೈಯೇನ ಹಂಗಾಯ್ತಾ ನನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಮುಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಏನೋ ಇದೆ ಅದು ಏನಂತ ಗೆಸ್ ಮಾಡೋದು ಹಾಂ ಸುನೋ ಹಾದಿ ಅನುಕೂಲನೆ ಮಣ ಪೂರ ಸುನುತ್ತು ಮುಂಟೆ ಅದ ಪೊಡುತ್ತು ಮುಂಟೆ ಅದಾ ಹಾಂ ಟಿಶ್ಯೂ ಹಾಂ ಕಲೆ ಕೇಸ್ ಓಕೆ ಕೇಸ್ ಹೇರ್ ಓಕೆ ಇಯರ್ ಹಂಗ ಹಾಂ ಕಸರ್ ಮುದಿ ಕಾಯಿನ್ ಕೈಯೇನ ಪತ್ತೋರು ಬೋಟ ಮಾತ್ರ ಕಸ್ರೆ ಸೊ ನಾರ್ ಓಕೆ పొడిసో కుడుకో అత్త మసాసో కుడుకో అడదా దుమ్టి ఓకే ಕೇಳ್ರಿ ರವೈತಾ ಮಗ ಆನ್ಸರ್ ಇಲ್ಲ ಜೊತೆಗೆ ಸಂಗ ಸಗ ಬೈ ಕಲೆ ಕಲೆ 10 ಬೆರಳು 5 ಬೆರಳು ಮಾತಾದಂಗ 5 ಬೆರಳು ಓಕೆ आता ಪ್ರೈಸ್ कोणाक मेळटा म्हळ्यार हांव तुमचे मुखार तारीफ अणुकूल नासलो लो कसरीचो कुडको हाडलो जैतगे कसरीचो नार म्हणलो पूण कसर म्हणल्यार हांगासर आमच्या हांगा प्रायस मेळटा बाई तुमी सांगा बाय पहिले तिने सांगला जैतगे प्रायस तुमकां नांव तुमी सांगा बाय ग्लॅडिस बाई ताळयो दियात वियोना की असल्या रे मुखार येवचे मुख लावकास तुका हांव वियोना म्हळ्यार सियाना म्हळ्यार राखा आयकूनचे परस सियानात म्हणून पळय गे आम्ही आता वियोना आपयला ती तुझे सियाना तुझे कुशीनदार आहे तू घाबर नाका टेन्शन कर नाका काय ना तसं हात गट्ट जाऊन बसतो जाल्यार खांद्यार हात घाल नाही बस तुजेंत ते ना वियोना आता तुमचे मुखार ताचो ताळो घेवन एक पोत सादर करच्याक आयतें जाला सो कार्योके आगे दिला हिंगे रेडी तो रेडी तू ये हांगे मनीश आमचो फुल न्यू टेक्नॉलॉजी नेक्स्ट जेन डीजे तो पुरा ब्लूटूथार ताका वायर जायचे म्हणना येस ओवर टू यू
सुटली ना हे पोले तामशिले ताणे मोगाना पैताना हे पोले तामशिले ताणे मोगाना पैताना मुझे काळीज मोगार पडला मोगाच्या सागोरान बुडला देखून खुशीन गावच्याक लागला ट्रालला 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 सुटकाना काळजात मोजा तांतूना सामोसोराच्या मोगाची गाऊन कंतारा राजाची चलता पोजा सुटकाना काळजात मोजा तांतूना सामोसोराच्या मोगाची गाऊन कंतारा राजाची चलता पोजा दिसाचे रातीचे एका घडीची नारजा दिसाचे रातीचे एका घडीची नारजा मुझे काळीज मोगार पडला मोगाच्या सागोरान बुडला देखून खुशीन गावच्याक लागला ट्रालला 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 मोगाचो अनुभवतो ह्या काळजाक सर्वेसो उठताना बसताना फकत उगडास येता तासो मुझे काळीज मोगार पडला मोगाच्या सागोरान बुडला देखून खुशीन गावच्याक लागला ट्रालला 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 थँक्यू सियानाक बरो ताळो वियोनाक बरो ताळो असा आवे वियोना म्हणून रियोना म्हण तुका मात सियानातून ऐकता चुके मात म्हजी जात्यात सो वियानाक बरो ताळो असा बरेखन गायले आमी सगळी ताका शाबासकी पाठवया ते फेब्रुवारी 1 तारखेचे हो काल काही कालच ते ताचे करार जाले मात्र काही फुल्ल लव मोडार तसा ते सगळे बरें जावं दी मागता सो तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा परत गट्ट ताळयो खाले गिचिंजो नायलो साहेबा हे वियना सियना रियना जावन मन मोत माइंड तावड जालें आतां म्हजें ओके आयलो उडास आयलो हांव दिस फाटल्यान हांव पळोवन आसलो नेक्स्ट स्पॉट गेम कालें खेळचें म्हणून सो डिपेंडींग ऑन द क्राउड डिपेंडींग ऑन द एनवायरमेंट डिपेंडींग एटमॉस्फियर गेम करचें न्ही या ओके आतां हांगासर मस्त जाण आसात सबारांनी शेंडो घालून आयल्यान देतकी मस्त जाणां शेंडो घालून आयल्यान थोड्यांचे केस दोवे देखून शेंडो ही दोवत्त थोड्यांचे केस काळे शेंडो ही काळोत्त थोड्यांनी केस कलर केल्यात शेंडो ही तत्त कलर प्रमाणे आसा पूण हांवें एकल्याचे पळयलें म्हाका दुसरें आसा म्हाका गुर्तू ना सो सगळ्या मेगी युनीक केस काळे केस दोवे शेंडो काळोत्ता एक केस दोवे शेंडो काळत तसा मोळ हांगा आळ्यांग हांगा आमच्या पळय कडेन उबे रावा बाय पळयात तिका पळयात नॅचरल तिने काही आर्टिफिशियल घालना हें करूना पळय दाखय दाखय बाय हळे पळया केस दोवे
शेंडो काळो या देखून पटलं आणि कोणी आसात गी तिका टक्कर दिवंग कोणी आहात गी हां लुसीबाई घाले हां टीचर दिसता टीचर जे केस मात फळा शाईन मारतात ते सिल्वर जाल्यात फुल्ल हां ते दोवे न्ही तेळे सिल्वर जाल्यात हां ओके सो प्राईज वेता आमच्या आयरी बायक प्राईज मेळटा पण खुशी नासलेले ताळयो दिया आयला आयरी बायक हां सगळ्यां पैकी युनीक आसा ती युनीक दिसता ती या नेक्स्ट पुरा काजार रे दादल्यांक हांगासर ऑल द मॅरीड मॅन कोण ताच्या बायलेचो पासपोर्ट सायज फोटो हाडून दाखयता तांकां प्राईज कोण ताच्या बायलेचो पासपोर्ट सायज फोटो हाडून म्हाका पयलें दाखयता फोटो प्रिंट डिजिटल जीवन वेगळी सीएनचो फोटो हाडणी डिजिटल म्हळ्यार मोबायलार जायना म्हाका प्रिंट सॉरी प्रिंट आय वॉन्ट अ प्रिंट कोण म्हाका पयलें दिता तांकां प्राईज आनी दिवं ना आनी चान्स आसा आनी दिवं ना दर म्हळ्यार म्हज्या हातान दिवं ना म्हज्या हातान दवरीचे येस कोण म्हज्या हातान दवरता तांकां प्राईज हांव म्हजे हात सोडून हांगा आसलो पाप ते सोच्चार्थ पडले या बट तांगेले थाळयो दिया धैर्यान धांवन मुखार आयले या तांणी बायलेक बरें फोटो आपले बरें जोगासनेन दवरला कोणाक हाताक मेळना ते बरी फोटो दवरल्या तांकांय मेळटना पळयात या ओके सो प्राईज वेता मानेस मॅथ्यू होकलेसो माम पळया फोटो दाखय बायले सोदते काय आसा आळो ती बसल्या काय या पळय इल्ले उबे रावा सगळ्यांक एक बरें एक मिस युनिवर्सचो हाय दिया पळया आं पळय तेत जाय ती या सो प्राईज वेता आमच्या मामाक दिजे की मामीक दिजे आता तो खुशयेन मामीक येता ती म्हणटा सो दोगांयकी प्राईज जाय गी या कंग्रॅच्युलेशन्स ट्रुपिक्स डन 나체 모조 hero 나 정자이 forgot how 너희도 서로 I cry 기다려 lost 거반도로 두 가오라다 모자 뭐가 구션자리 तुझे नोकरे मका like नारी बड़े कितले हमोगाचे काडीस मोजे हवे तू कसती नेक्स्ट गेम पळया कोणी आमचे पैकी लक्की आसा की पळया म्हजो एक बारी फेवरेट गेम यो या सो बरो फेवरेट गेम आनी क्लिक जाल्लो गेम म्हजे बरी कोण ಸ್ಪೆಕ್ಸಿಕಲ್ ಇದೆ ಓ ಗೇಮ್ ತನಕ ಆಯ್ತು ಯಾರೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಕನ್ನಡಕ ಹಾಕಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ಓ ಗೇಮ್ ತನಕ ಅರುಣ್ ಫುಲ್ ಮಕತ್ತ पळोवना पळया आयचे डेकोरेशन आमचे अरुण नमान सोबाय डेकोरेटर्स पक्षी गेरसो बरें काम करता बरें डेकोर करता थोडे बेटी कोट्याळाक येता डेकोरेशन करूंक पळय आमच्या अरुण नामाक सोबाय डेकोरेटर गेले ताळयो दिया तांच्या कामाक मस्त काम करता मागीर पोताय म्हणूंक अरुण तांचे न्ही पाटी आतां ओके सो कोण बरं म्हजे बरें यारेಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಹಾಕಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ರ हो गेम तांकां आतां प्राईज कोणाक मेळटा म्हळ्यार कोणाच्या स्पेक्सचो ग्लासचो केप्पो उसलो ताका प्राईज मेळटा कोणाच्या स्पेक्सचो ग्लासचो केप्पो उसळ्ळो तांकां प्राईज मेळटा धर्नीक मान फुटोवचे आतांत फुटोवचे वा कोणी येवन फुटोवचे ते तुमचेर सोडले म्हाका ते आयकन पुरपूर नाकात काय जाल्यार जीव ना पुरपुरा हो म्हणटा फुट्या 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 म्हणटा हांगा या कोणी आसात की एनी वन येस आसा की काही फुटोवचे तुमचेर आसचे ते म्हाका म्हजे ते काही आसा नाकात या सो इट्स जस्ट मोर ऑफ एन गेम देज वन क्लेम हां देज एक क्लेम आसा आसा मस्त स्पेक्स केल्ल्या पैकी एक लक्की प्राईज एक आसा ओके येस क्लेम इज रायट आनी कोणी आसात की या स्पेक्सा टक्कर दिवचे अळे आसा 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 हें घालें पुरा तिशीन देता प्राईजां पुरा आयरन बॅग मेळ्ळे आतां आनीक हांगा खंय आसा खंय ओळ हांगा या क्वेश्चन आनी कोणी हांगा आसा म्हळें आसा ताळे थोडी ओगेत बसल्या नाल्यार आतां एक तातू वयर येता ताळे हां आयले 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 येस ओके आतां इतल्यां पैकी कोणा प्राईजूचें डिसिशन म्हजें ट्रुपिक्स येस ओके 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 येता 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 पाटी येता खंय म्हळ्यार बारीक कन्फ्यूज जालें म्हाका येता पळय हांगा तांकां दाखय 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 दिया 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 दोगांयकी दाखोवचें वेल्यार मागीर म्हज्या हातान परतून पडल्यार आनी उसळ्ळ्या मागीर हांवें तें नवें करचें म्हळ्यार तेणें मागीर हां येस ओके तट एक दाखय ओके पाटी येता थंय कोणें दाखयलां आतां हांगा या ओके सो रावा
ओके कॉर्नर कडेन 2 कडे आसा आनी 1 कडे आसा ओके सो सगळ्यांची एक कडेन फुटला हांगा सदां 2 कडे आसा देखून प्रायज हांगा दिता देतगी तर तुमचें नांव फ्रांसीस सराव आतां तोंड हाडलें कोणें तुमी हाडले तुमी स्पेक्स कोणाचे आतां तुमचे की आमचे आतां प्रायज कोणा दिजे तुमकां काय तुमी आनी सांगाचें म्हाका कितें आनी दाखयलां कोणाक कितें दिला आतां हें सगळें फॅमिली की पुरा ओके सो प्रायज ती हांगा स्पेक्स म्हणटा ती म्हणटा मोजे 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 म्हण ती म्हाका म्हणटा या नांव कशें बाय अनिता सो अनिता बायक प्रायज मेळटा पळय खुशी नासली बसली मेळटा ताळयो दिया हां Let's break it down right quick. तसेरेनो आमी सुमेस्तांनी राखून दवरली घडी संपल्या आमची मुखली होकालनोर स्टीफन आनी रॉल्विटा दोगांय IT फोटोग्राफर आमचो प्रज्वल उकडा वन ऑफ द बेस्ट फोटोग्राफर अवॉर्ड विनींग फोटोग्राफर तांचे वडोलतां बऱ्यांतले बरे फोटोज काडला आज ताका बरो वेळ मेळ्ळो कित्याक रॉल्विटा म्हजे लेका 10 मिनटान रेडी जाला थंय पूण आमी भायर फोटो काडूंक गेले टायम दिलो तांकां या कार्य बारी बेगी सेकंड राउंड सुरू जावच्या पयल्यान वकाल रेडी थंय या आनी आतां आमी सुमेस्तां स्टीफन आनी रॉल्विटाक परत आमचे मुद्गात स्वागत करुया check स्टीफन आनी रॉल्विटा दोगांय पळयात आमचे समोर परत उबे आसात आनी स्टीफनान दिल्ल्या काणिकेच्या भंडारान रॉल्विटा बारी सुबेद दिसते आसा बारी जग्ग दिसते आसा आमी ओडोल म्हणले बरी रॉल्विटा सदां म्हजे लेका 10 मिनटांनी रेडी जाला ड्रिंक्साचे फर्स्ट राउंड जाल्ले आनी सेकंड राउंडात आनी येवंक ना तें रेडी आसा एंट्रेसाठी तितले फटाफट बेगीन येसून आयला ते या सो स्टीफन म्हजे लेका तुजें पयलें तें भाई सरतलें आनी मुखार देत या ताचे लागीं नॅचरल ग्लो आसा रॉल्विटाक मेकअप कांय घालचें म्हण हांगा इल्लें लिपस्टीक इल्लें घालें आनी तांबडेशें सारयलें जालें आनी लिपस्टीक घालें जालें नॅचरल काजार जालां 5-6 वर्सां जालीं म्हाका आतां आनी अशें स्टीफन तुज्या मोगाच्या रॉल्विटाक पळय कशें दिसतें ताका सांग इल्लें खुशी कर सकडा मुखार पळोवंक न्ही रे सांगूंक सांगलें रे आं सांग ताका इल्लें सांगा मस्त सुबी दिसता लिप मुवमेंटान काडले अकलबायचे हांसो पळय सगळे सिबाका सगळे दांत दाखोवन आसा येस सो स्टीफन आनी की सोबोंक आशेता की ते नेकलेस चल तुमचोर कुमोकर स्टीफनान रॉल्विटाक
कंडित ते नेकलेस सोबयलें ताची सोबायत हांवें दोडते गेलें. स्टीफन रोलवीट तुका कितें दिवंक अशें येता. सो ब्रेसलेट सगळे स्टीफन तुका रोलवीटा सोबोंक अशें येता. नेकलेस तशेंच ब्रेसलेट सगळे दोगांयनी एकामेका सोबयले. आनी आतां सगळ्यां मुखार कांय तुमकां तुमचो मोग एकामेका व्यक्त करूंक जाय जाल्यार कांय कीस दिवंक जाय जाल्यार इफ यू वूड लायक टू एक्सप्रेस युअर लव टू ईच अदर जाय जाल्यार आमी दोळे जमता टेंशन करनाका तूं. कांय दिवंक आसा जाल्यार दिवन सोडचो. मागीर एमसीन अनाउन्समेंट करूंक ना भोवूंक ना मागीर. येस तो दिवचे घेवचे तांचे जालें. तुमचो ताळो बारी जोरा हे बारी गँग बारी सुपर हांचे. आनी आतां हांवें थोडे खेळ खेळिल्ले त्या खेळान जिखल्यांक भोवमान दिवंक आशें येता. रिक्वेस्टिंग द विनर्स टू प्लीज कम फॉरवर्ड टू टेक अवे अ प्राइज. 5 वेगी वेगी येवचे. हांवें नांवां बरोवन काडून आमकां गोत्ता कोण म्हणून. आयरीन बाई याद पयले याद थंय मानेस्तीन अनिता मुखार येवचें. हांगा बाई याद शैलाबाई न्ही याद मुखार येवचें. थंय मानेस्त मॅथ्यू तशेंच आमच्या ग्लॅडिस बाई. वन बाय वन दियात ಒಟ್ಟು फोटो काडया लास्टाक. कान घेवन थंयच रावया. देव बरें करूं. फ्री बाई यात बुकार यात पयलें दुवे लागीं राव पावसा. स्पेक्स काडून सांगचेर आहलो ಒಟ್ಟು रावा. ही धू आनी आवय ಒಟ್ಟು रावल्या. सेल्फी कॉन्टेस्ट जाल्यार आपल्या आवय दुवेचो फोटो ही गॅरंटी प्राइज मारतात. पळय एकूच लेक स्माइली पळयात. अरे वा जिग्गा या. आनी आतां फ्ली बाई मुखार यात. हो माईक सगळो तुमचो आतां. फ्लेवी बाई उलयता पळय. फ्लेवी बाई आवाज दियांगी ताळयो नाका दिले कुहू म्हणया. कम ऑन एवरीबॉडी मेक सम नॉइज. यस देव बरी सांज मागता तुमकां सर्वांक. आयचे हे कार्य बऱ्या रितीन चलोवन व्हेल्ल्या धन्या देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. उपकार हांव बावुरता आमच्या फिरगज विगार फादर अनिल आल्फ्रेड डिसोजा, वस्ते याजक फादर लिओ वेगस, तशेंच तोकूरचे विगार आमचे वेगाचे फादर अनिल डिसोजा, बोरे मागल्या फादर नॉयल मेस्करेनस हांकां काळजा उगडास काडणं तांकां ससनाचो विशय मागता. आयच्या ह्या कार्याक आमकां जायत्या जाणांनी आदार दिला, सहकार दिला. सकाळीं तावनूच हांगास आसली मस्तू जाणां
मस्त संतोष जालो सगळ्यांक कोणाचेंच नांव काडिनासतना सोमेस्तांक देव बरें करूं. आज आयच्या कार्याची MC केल्ल्या शेल्डन क्रास्ता, लायटिंग ओदक्सला इवन, फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या ट्रुपिक्स प्रज्वल, डेकोरेशन केल्ल्या सोबाय डेकोरेटर्स मालक अरुण, लाईव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या डल्सन मीडिया, DJ साउंड्स मनीश, रुचीक जेवण ओदक्सल्या रॉड्रिगस कॅटर्स मँगलोर हांकां सर्वांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या स्टिफनाच्या सर्व कुटुंबादारांचो एकाच उतरान काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या कुटुंबादारांचो, इश्ट मंत्रांचो, मोगाच्यांचो, लागशिल्ल्या पयशिल्ल्या तावन आयिल्ल्या सर्वांचो एकाच उतरान कोणाचेंच नांव काडिनासतना सोमेस्तांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन अँड ऑल. काळजाच्या गुणात हांव फ्लेवीबाईन समेस्तांक उपकार आडयला. फ्लेवीबाई रॉबर्टान तुमकां हें सगळें बरें जावं दी मागता. स्टिफन आनी रॉबीच्या दोगांय वेदी सोन सकलाय वेचे व्हडली माय लागी वेचे सेलीन माय लागिलेचे मायचे व्हडलें बेसांव तुमी काण घेयात. नवऱ्याची दाडा मम्मा, हुकलेची दाडा मम्मा दयकन या तुमची बेसावां तुमच्या दुवेक जाव्याक पुताक सुनेक तुम्ही पाठवचे. पयलीं आमी आमच्या किन्नी गोळेकारांक अवकाश दिया. बेसांव मात पुताक आनी सुनेक बरें पळोवन बेसांव दियात. या मागीर आमी फोट्याक पोचया. येस देव बरें करूं. रॉबर्टाम फ्लेवीबाई तुम्ही फुडें येवचे. रॉबर्टामान कितलें कार्यनिर्वाहक जावन आपणाच्या गणगणीत ताळ्यान त्या ग्रेस्त उतरांनी सोबयले आसा. आनी आतां आपणाच्या दुवेच्या कर्राच्या कार्याक संभ्रमाचे येजमाने रॉबर्टाम आज परत हो मायक घेता आनी आतां जेवणाक उदा दिवच्याक आमचे समोर. मगाच्या न्हू येदोळ म्हणा सर भोव अपुरबायचो तुमचो सांगात आमी बगलो. तुमचो मोग कितलो धदोशी आमकां मेळ्ळा. खंडीत जावं देव तुमकां 2 वांट्यांनी धदोशी मापान मोग पाटीन दिवन दी म्हणून आमची आशा जावन आसा. आनी आज
आमचे एकच मोगाचे बाळ आमचे रॉल्वेटा स्टेफना संगी लग्नाभ्यासांत एक जावं ह्या खररच्या संभ्रमा मुखांतर ते एक जाल्यान आमच्या दोन कुटुंबामध्ये दोन तज्ञ जोड्यामध्ये उपजल्लो मोग ससन बरोबर उरच्या खातीर आमी देवा लागीं मागता आनी आयच्या ह्या संभ्रमाच्या जेवणाक तुमकां हाजर जाल्ल्या समेस्तांक स्टेफनाच्या कुटुंबादारांक तशेंच आमच्या म्हज्या कुटुंबादारांकय आमच्या प्लेवीच्या कुटुंबादारांकय सैऱ्या धैर्यांक समेस्तांक विश्वेसन वाड्याचे कुरकार मानेस्तें चिंतेबाय तुज्या मुखांतरत हे उदक समेस्तांक जेवणाक दिवंक हांव खोशी वाडटां समेस्तांक जेवणाक उदक आयलें समेस्तांक जेवणाक उदक आयलें पावलें पावलें देव बरें करूं म्हणली साप तुमची तान आमी आयकल्या देव बरें करूं वॉच पळयल्या 9:15 जेवणाक आमी उलयता कार्य सगळे वेळार जाते आसा रॉड्रिगस केटरसान फाटल्यान हांगासर मासाचें आनी जी कोण रांदोळीचें जेवण स्विकार करता यारल्या सस्याहारी भोजन स्विकारस्तेरा दयमाडिल्ली इकडे बलबदेलयता होगुदू पयलीं आमच्या किन्नीगोळीकारांक आपोवण दिता तुमी दयकन मुखार यात तुमची बेसावां आनी विशस तुमी दिवचें जेवण तयार आसा कोणाक जेवणाक उसोंक आसा तुमी मुंदर्स येता अनाउन्सिंग दॅट द बुफेज आर बीन डिक्लेअर्ड ओपन यू मे प्रोसीड संभ्रमाचं भोजन तयार येते कोणा भूक लागल्या भुरग्यांक गेले पोटाक वयजे वडिलांनी उसदी थोड्यांक वेळार जेवची सवय भलायकेच्या दृश्टेन दयकन तुमी राखा नाकात फुडें वेचें जेवण तयार आसा हात धुवचे उदकाची वेवस्था थंयच भायर एंट्रन्सार फाटल्यान थंयसर आसा देखून तुमी समेस्तांनी मोतीन ಕೈ ತೊಳೆದು ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇಲ್ಲಿ ಮಂಟಪದ ಪ್ರವೇಶದ್ವಾರದಲ್ಲಿ ಹೊರಗಡೆ ಏರ್ಪಡಿಸುತ್ತಾರೆ ದಯಮಾಡಿ ತಮ್ಮ ಗಮನದಲ್ಲಿ ಇಡುವುದು परत कार्याचे डेकोरेशन केल्ल्या सोबाय डेकोरेटर्स अरुण देव बरें करूं डीजे मनीश तुकाय देव बरें करूं आयचे लायटिंग्स तशेंच म्हजो आवाज तुमच्या कानाक पावयलो पक्षीगेर असो उद्यमी इवॉन ताचे आज मुस्तो लायट्स नवे ते फर्स्ट टायम घालचे गे व्हडलें इन्वेस्टमेंट केलां ताणें सो इवॉन बरें सुबीज जालां देदगी बरें नवे नवे लायट्स बरें आयल्यात सो इवॉनाक तुकाय सगळें बरें जावन ती मागता सागरिका इव्हेंट्स सागरिका दाखले गेला मस्त सोलमेल संदांदोले सो मॅट हें तें पुरो चेरांचे पुरो वेवस्था तांणी केल्ली आसा सो तांकां देव बरें करूं फोटोग्राफी एंड व्हिडिओग्राफी प्रज्वल ट्रुपिक्स प्रज्वल अण्णा यस बारी बिजी उरलार सो थँक्यू जेवणाची मांडावळ आमचे आरसी केटरर्स टॉयस्टन आज पक्षीगेरे टॉयस्टन येवन पावला सगळें बरें मांडावळ करून आसा सो टॉयस्टन तुकाय देव बरें करूं म्हणटा ओंठार तुझ्या मोवा वाळू स्पर्शांत तुझ्या दोवा कळो ओंठार तुझ्या मोवा वाळू स्पर्शांत तुझ्या दोवा कळो पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका बावल्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका बावल्यान तुझ्या लिपय म्हजी दुखां
कशे पडतात केसांचे उमे उमे कशे दितात गालांचे रिमझिम थाळाक नाचता मन पिशे कळना कशें गायन करता अशें रिमझिम ताळाक नाचता मन विशें कळना कशें गायन करता अशें चेहरा है या चांद खिला है जुल्फ घने जेवण जाल्लेंस थंयसर डेजर्ट्स आसा डेजर्ट काउंट्री आसा ताचे सांगात थंयसर वरायटी ऑफ फ्लेवर्स आमच्या चाय आसा टी आसा आमच्या आरसी रॉड्रिगेस केटर्स टी फॅक्टरी ताव न्हू सो जेवण जाल्लेंस डेजर्ट कोणाक डेजर्ट जाय डेजर्ट सांगात काय चाय पिवंक जाय जाल्यार इल्ले जिरवणे चाय पियेता with variety of flavors. तू क्या जाने तेरी खातिर कितना है बेताब ये दिल तू क्या जाने देख रहा है कैसे कैसे ख्वाब ये दिल दिल कहता है तू है यहाँ तो जाता लम्हा थम जाए वक्त का दरिया बहते बहते इस मंजर में जम जाए तूने दीवाना दिल को बनाया इस दिल पर इल्जाम है क्या सागर जैसी आंखों वाली ये तो बता तेरा नाम है क्या छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा तू जो कहे जीवन तेरे लिए मैं गाऊं तेरे लिए मैं गाऊं गीत तेरे बोलों पे लिखता चला जाऊं लिखता चला जाऊं मेरे गीतों में तुझे ढूंढे जग सारा छूकर मेरे मन को किया तू
रॉल्विटाची डाडा मम्मा, रॉल्विटाची डाडा मम्मा फ्लेवी बाय रॉबर्ट आम्ही एक गडी एक फोटा घे जाय म्हणून एक शापोवणे आसा. आजा तेरा चलिए प्यार से मैं भर दूं. रॉल्विटाचे सगळे फॅमिली ग्रुप फोटो काढूंक आसा. रॉल्विटाचे फॅमिली ग्रुप फोटो, रॉल्विटाचे फॅमिली ग्रुप फोटो, एक फॅमिली ग्रुप फोटो मुखार यात. थोडी फाटल्यान वयर आसा, थोडी फाटल्यान रावा, थोडी बसा. दिल क्या करे जब किसी को किसी से प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए. ऊंची ऊंची दीवारों से इस दुनिया की रस्में, ना कुछ तेरे बस में झूली, ना कुछ मेरे बस में. दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए. जैसे पर्वत पे घटा झुकती है, जैसे सागर से लहर उठती है, ऐसे किसी चेहरे पे निगाह रुकती है. जैसे पर्वत पे घटा झुकती है, जैसे सागर से लहर उठती है, ऐसे किसी चेहरे पे निगाह रुकती है. रोक नहीं सकती नजरों को दुनिया भर की रस्में. चाहे तुम कुछ ना कहो, मैंने सुन लिया के साथी प्यार का मुझे चुन लिया, चुन लिया, मैंने सुन लिया.
कहीं या मैं झूल जाऊं इन घटाओं में कहीं उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं या मैं झूल जाऊं इन घटाओं में कहीं एक कर दूं आसमां जमीन कहो यारो क्या करूं क्या नहीं पहला नशा पहला खुमार नया प्यार है नया इंतजार कर लूं मैं क्या अपना हाथ मेरे दिल बेकरार मेरे दिल बेकरार तू ही बता पहला नशा पहला खुमार यादगी वो तान सुटे तू पांती केसान तुझा पावसा किस थंडाया सा त्याही वेराती पेटे तू लजे ओल्यार तुझा किसर चांदणे असा तू राव सदा लागीच तुझा मुझे तुझे मेरे फाते मुझे
सोपान आज नी जाला काळजा उडी काळपोडाशे संगीत गाजोंक लागला ज्ञान तुझ्या उगून मुजी नापूय जाल्या आंगणात मुझ्या रंगा खेळ प्रारंभ झाला म्हाका मोग जाला हजार आबोली गुंतून हाडतलो तुका मळताना हांवी फुलतलो हजार नक्तिरां खुंटून हाडतलो तुजेर चिंतना हांवी सोदतलो तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी तुजीच कळीजीनी तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी तुजीच कळीजीनी त्या मोळबाक पावून कुपां दवरून हांव शेवतलो ह्या आंगाक तुज्या नाजूक साडी हांव रोसतलो तुका नेसयताना लजेन रंगो सुता जागो सेंटिमेंटा तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी तुजीच कळीजीनी त्या मोळबाक सोडून पावसाक धुणून हांव हाडतलो ह्या हाताक तुज्या कंकणां जावन हांव रोसतलो तुका नेसयताना कुशेन फुलो बोटां चान्ने जावन दिवता तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय
विसरो कसो सांग तू भेसा काळजाची भांगरा देग तू म्हज्या जिवाची पयली वेंग तू म्हज्या रक्ताचो पयलो वेग तू म्हजो पयलो पयलो मोग तू तुका विसरो कसो सांग तू भेसा काळजाची भांगरा देग तू म्हज्या जिवाची पयली वेंग तू म्हज्या रक्ताचो पयलो वेग तू दर्याच्या तडीरी हाता धरून चलतेल्या रेवेचेर बसल्यारी लारांच्या फेंडांत फुलतेल्या तुंगो वयर उबोन मोड जाले हांव लारांक मेजून उरलो पांत्या सोदो म्हजो मोग हो थेंब्या थेंब्यांनी इरलो म्हजो पयलो पयलो मोग तू तुका विसरो कसो सांग तू पुनवेच्या रातीनी मोळबाक बोट जोखून हसतेल्या मेकेत्रा जळल्यारी सन्या उसवाडांत भिजतेल्या उंटुंगो लास लसून केंड जाली हांव पावसाक राखून रावलो सांजे सरंग म्हजो मोग हो थोड्याच खिणांनी पावलो म्हजो पयलो पयलो मोग तू तुका विसरो कसो सांग तू भेसा काळजाची भांगरा देग तू म्हज्या जिवाची पयली वेंग तू म्हज्या रक्ताचो पयलो वेग तू हात तुझो सांबाळतलो हांव सदां मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो हर घडी हर मेटांनी तुजो संगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेंगेन घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलेन तूं राव म्हज्या वेंगेन घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलेन तूं राव म्हज्या
सोना हांव तुजे विणे उस्वास मुजो संवता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो मुजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बाण मोडचो ना घेवन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं राबांच्या घेवन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं राबांच्या And every pain and gain, in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand. Forever, forever. तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सुद्दां हांव नेना केन्नाय लेगून उलोवंक ना ताळो गो तुजो संगीत कानार तुजे बगर सुशेग ना मनाक कित्याक अशें दोस्ताय तूं म्हूण कळना तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सुद्दां हांव नेना चोवीस वरां मनांत करता तुजो आटो आंगणांत म्हज्या सदां दिसता लग्ना माटो केन्ना तुंगो येतेले फुलां साडयाचेर न्हेटून रावला तुका राखून तुका केन्नाय पळोवंक ना खंय
सोदूं हांव नेणा पाचव्या तणा वयल्या दोवा बरी सोपताय दोळ्यांनी म्हज्या नारी नाव तुझे वाळू म्हज्या काळजांत नशीब म्हजें फुलूं तुज्या हातांत सोभाई तुझी सान्याकी रीण दिता काळजाची गुपीत वळीक तुका साशेता पयल्या स्पर्शाची वादाळ उठयता तरण्या भोगणा संगी जिवीत नेटयता रित्या जिणीत मोगा तूं मोवा बुन्याद स्वप्नाच्या भोगणाक तूं संपूर्ण फामाद निळ्या मोडा मदल्या सुर्या भाशेन खेळयताय म्हाकाच मोगा नवाल नशेन दयाकरनं घराकडे असल्याने दयाकरनं येजे म्हणणे विनंती आणि 5 मिनिटांना मी बायला स्टार्ट करता विल बी बिगिनिंग विथ बायला इन फ्यू मिनिट्स थँक्यू आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर अच्छा सबको मालूम है और सबको खबर हो गई क्या आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई क्या
बदन एक दिल एक जान हो गए मंजिल है एक हुई हम सफर बन गए दो बदन एक दिल एक जान हो गए मंजिल है एक हुई हम सफर बन गए मंजिल है एक हुई हम सफर बन गए आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर अच्छा सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई बायला वाटेनी आणि बिदला वाटेनी बायला वाटेनी आणि बिदला वाटेनी आणि यादो ओढलं बुरा केला उंदर मामानी आणि यादो ओढलं बुरा केला उंदर मामानी जाताऊन मग तुझं हो करता सदाच तुझ्या मोगा का शेता तिसरा तू स्वप्न तुका देखता फुडारची धुंदू गावळयता काळजात तावन मग तुझो हो करता सदाच तुझ्या मोगा का शेता तिसरा तू स्वप्न तुका देखता फुडारची धुंदू गावळयता तू मोगा हेणे तेणे वाट समकताना तू बांधीन म्हाका परवा तुकाना तुका मजेच करूंक मोतीन चिंताना कित्याक जाणून गेले म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना ओगा म्हज्या जुलियाना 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 ओगा म्हज्या जुलियाना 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 ओगा म्हज्या जुलियाना Capuhina, hebe, vela, perepina, patu, the kava, what are them, Dormor, Madde, Vatel, Hari, Hari, at a Sindukian, Urubu, Hutti, Halo, Massaman. Galapissa, the Capuhina, hebe, vela, perepina, patu, the kava, what are them, Dormor, Madde, Vatel, Hari, Hari, at a Sindukian, pocket size, Halo, Massaman.
ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗಿನಿ ಕಮಾಲು ಸುರಂಗಿನಿ ಕಮಾಲು ಗೆನವಾ ಸುರಾಗಿನಿ ಸುರಾಗಿನಿ ಸುರಂಗಿನಿ ಕಮಾಲು ಗೆನವಾ ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗಿನಿ ಕಮಾಲು ಸುರಂಗಿನಿ ಕಮಾಲು ಗೆನವಾ ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆದ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ರಸಲ್ಲೊಬ್ಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಸುರಾಗಿನಿ ಸುರಾಗಿನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಕೆನವ ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಕೆನವ तरणी तालका सुशोभीत म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबडे मेवल्या तांचे बरें जावं पूण एकले उरला आंजाळ चिडून डायनादाचें नांव देखता ताका हरत्या गुडान भरता फुगासा हो डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कुंबऱ्या केसांचे समुद्रा सारख्या रुपाचे भांगरे सोऱ्या गुणाचे होकाल म्हजे सकरा वेताचे डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कुंबऱ्या केसांचे समुद्रा सारख्या रुपाचे भांगरे सोऱ्या गुणाचे होकाल म्हजे सकरा वेताचे लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कन्नरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆಸ್ लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कन्नरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ राबण मारून निस्तें धरून संवसार चलयता सांजेच्या वेळार बालभुरग्यांक बासोय व्हरता घरा येवन पडबो जेवण सुसेगाद न्हिदता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचून म्हणून निसुरे जाता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचून म्हणून निसुरे जाता शेत कामटी आमी शेतांत वयता शेतां फोडून मेरो घालून घामरे वारोयता रातचे घरा येवन आमी बाकऱ्यो लागयता जेवणा वेळार हिल्लो आमी पेणयेचो मारता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे जाता मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून निसरे जाता
छे ते गडी अडकल जावन आसा K19MH6774. I repeat K19MH6774. स्विफ्ट डिझायर ब्लू कलर एक वाटेक अडकल जावन आसा दयेकन काडी जाय म्हणून विनंती. मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली, जैसे जैसे बंदूक की गोली, मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली, जैसे जैसे हो ईद में होली। मेरे होठों से धुआंधार निकलती है जो बोली, जैसे जैसे बंदूक की गोली, मेरे तेवर में है तहजीब की रंगीन रंगोली, जैसे जैसे हो ईद में होली। मेरे जीवन की दशा थोड़ा रास्तों का नशा, थोड़ी मंजिल की प्यास है, बाकी सब फर्स्ट क्लास है, बाकी सब फर्स्ट क्लास है, बाकी सब फर्स्ट क्लास है, हाँ कसम से बाकी सब फर्स्ट क्लास है। एक चेडू असलाय तारा, भेटले मटवाते काका जरा, तो गायाने फुलत नसताना, तिचे बँगाचे बैला वाजताना, तिचे काल सगीतून बरी काट सगीतून, बोलून सेले रावते तुम्हीत, तू भाषार सताना, क्यूट स्माइल देताना, माते रेगला कंड निन्ना मित. Sing it louder. काली पीली रोकने का नहीं, तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं, काली पीली रोकने का नहीं, तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं, तुझ पे राइट मेरा, तू है दिल लाइट मेरा, तेरा सोच लो कुछ चौंकने का नहीं, तेरा डोबे तो मुझ पे भौंकने का नहीं, तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं, काली पीली रोकने का नहीं, Maria Pitache, oh Maria
Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Dedicated to all the Katrina fans.
നല്ലവനെ നിന്നും സൂര്യനും ചന്ദ്രനും നയവനെ കാലം കാത്ത് വച്ച രക്ഷകനെ സംഹാരകനെ എന്നെ കണ്ണനായി വന്നവനെ ഭയമേ മാറിപ്പോയി അണ്ണൻ വന്ന വിട്ടുന്നില്ല ഇരുട്ടിൽ സിറ്റി വാടും രാജാവുക്ക് എല്ലാവരും സുള്ള ഇവനെ തൊഴുവാനായി എന്നും ജനത്തിരക്ക് കാലം മണിത്തു വച്ച സ്വർഗം പോലും
आहा
लागलवे मोगर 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 म्हणून मोकेलो हांवे मोगर पडून खाजार जालो नी येदोळ पर्यंत सगलो चुकून गेलो नी जीवन सुरू जावंक लागलवे अरे खजर पहिले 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 पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे मोग मोग म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते फुटले उपरांत शेजारांनी वट्टूक मिळून माटो घालो रे बद्रीनाथचे काजार केले तशे खजर जावन बायले संगीतची येताना 24 वरां उठले जालो नी अरे खजर पहिले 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 पावटी पेटताना तिच्या सोबा एक पिसवून गेलो रे मोग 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 म्हणून पटले वेताना एकाच मारार मोगार ते फुटले उपरांत शेजारांनी वट्टूक मिळून माटो घालो रे बद्रीनाथचे काजार केले तशे काजार जावन बायले संगीतची येताना 24 वरां फुटले जालो ने मोगरे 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 म्हणून मोग केलो हांवे मोगर पडून खाजार जालो ने येदोळ पर्यंत सगलोच थकून गेलो ने जीवन सुरू जावंक लागलवे ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಆಕಾಶ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಟನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಪಾತಾಳ ಕೆಳಗೆ ಬಿಟ್ಟನು ಆಕಾಶ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಟನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಪಾತಾಳ ಕೆಳಗೆ ಬಿಟ್ಟನು ನಡುವೆ ಈ ಭೂಮಿಯನ್ನು ದೋಣಿಯಂತೆ ತೇಲಿಬಿಟ್ಟು ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು అద్దాల మేడలున్నయే మేడల్ల మంచి సీరలున్నయే సీరంచు రైకలున్నయే కొనిపిస్తా నాతో బొంబాయి రాయే రాను నే రాను రాను బొంబాయికి రాను రాను బొంబాయికి రాను రాను బొంబాయికి రాను రాను బొంబాయికి రాను రాయ రాయ పిల్ల రంగుల రత్నం ఎక్కించి జాతరంతా చూపిస్తా రాను రాను పలగా రంగుల రత్నం ఎక్కించి నన్ను గంగలబడతా बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली अरे बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली ഒരു സൽപുത്രൻ പിറന്നട പണ്ടേ മഹാധ്യായം തുടക്കമഴന്ന് ഇത് ദിക്കിട്ടും മുഴങ്ങിടും പാട്ട് കൊടും സന്തോഷം तुम्ही सांगनास पगा पडून एव्हरीबडी जॉइन द डान्स फ्लो कम ऑन കോപം കൊണ്ടാ
వచ్చి ఎరంగి బందాచి కట్టలే కొందలకు సునామీ ఉందాచి తెలిసి ఎదుట ఎనర్జీ తల వేసుతో సురాగలి కొన్నాచి పట్టాలే పసే కుమారి పామినెలా తాడుమే కలరా కొందలే బిలేడి సాగునా తోట స్వీట్ ఆగుమే मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मूछों को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के all the Rajini fans say don't miss that chance all the Rajini fans say don't miss that chance lungi dance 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 चलो जवानी बड़ा जोर सी बेजान रजनी का फैन सी बेजान चलो जवानी बड़ा जोर सी बेजान रजनी का फैन सी बेजान 12 महीने में 12 तरीके से तुझको प्यार जताऊंगा रे मिनट भी लगता है अब ना तेरे बिन रह पाऊंगा रे जनवरी में जब आएगी विंटर ऑन कर लेंगे चाहत का हीटर फरवरी जितनी छोटी रचाई जिसमें करे हम छुपन छुपाई मार्च होगा रोमांटिक महीना वो करेंगे किया जो कभी ना अप्रैल में जो हम मिल ना पाए होगा क्या कुछ निकालो पाए तुझसे चैटिंग में करने की खातिर इंटरनेट लगवाऊंगा रे పొలం గట్టు దుమ్ములోన పోట్ల గిత్త దూకినట్టు పొలేరమ్మ జాతరలో పోతరాజు ఊగినట్టు కిర్రు చెప్పులేసుకొని కర్ర సాము చేసినట్టు మర్రి సొట్టు నీడలోన కుర్ర గుంపు కూడినట్టు ఎర్ర జొన్న రొట్టెలోన మిరప తొక్కు కలిపినట్టు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నా పాట చూడు నాటు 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 వీర నాటు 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 ఊర నాటు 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 పచ్చి మిరపలాగా పిచ్చ నాటు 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 పిచ్చు పత్తిలాగా వెర్రి నాటు ஏண்டா எங்க போற என் அன்புக்கு நீ தாண்டா ஆளு வந்து கட்டிக்கடா என் உடம்பெல்லாம் காயது பாரு தமிழ் தெரியாதா ஹிந்தில KA19 MG 7882 continue KA19 MG 7882 ಅಣ್ಣ ಅವರ ಗಾಡಿ ರಿವರ್ಸ್ ತೆಪ್ಪಲೆ घूंघट के नीचे छुपा के लाई तेरे लिए दुनिया से नजरें ಕ್ರೇಟಾ 7882 ಹೆಂಗ ಪೋರ ಉಂಡಣ್ಣ आगे मेरे खाई तू
ही बता जाऊं मैं कहाँ, मुझको दुआ किसकी लगी भाई, आके पधारा हूँ जो यहाँ। इल्ले फिकर आजा इधर, बीट पे लगा ले तू ठुमका। 1 2 3 4 get on the dance floor। 1 2 3 4 get on the dance floor। Shake the booty, shake the top and go hard, shoulder hit the party, hit the give me, give me, give me, give me, give me, give me some more। 1 2 3 4 get on the dance floor। Shake the booty, shake the top and go hard, shoulder hit the party, hit the give me, give me, give me, give me, give me, give me some more। मना चाहता सबको करंट लगा रे, रंट लगा, रंट लगा, रंट लगा रे, मना चाहता सबको करंट लगा रे, तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे, मना चाहता सबको करंट लगा रे। We have a diehard fan of Konkani, Mr. Nelson. We requested on the dance floor. Late night drives with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर रायलो जायला तावन भायर, म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय। Oh, stop with your नखरे, म्हज्या दांतल्याक सांगीन रे. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep back to you, खोटो म्हाका मारून मारून घरा धाडटाय तूं, तुज्या
मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you I keep running back to you खोटो म्हाका मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you Back in time, I'd hold you close every night. A little fight and then some biting, very wild. Doро udon येतलो घरा अर्दो टायट तेन्ना दगलो तुजो was nowhere in sight Oh, te pura pornes. I have someone in you now. Forget all of that. Why are you here again? I keep running back to you खोटो म्हाका मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running back to you I keep running back to you खोटो म्हाका मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं My body don't lie. Out of my mind. Let it rain over me. I'm